Tanso ektar patkanche boksane कुडीशे जीवन बोण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे मे आम पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे मे आम पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे मे आम पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देखून बसात. मरण ताच्या नांवान पळता सदांतोनी मेल्ल्यांक तुवें जिवे केले. आतां मरणाचे ओडींचेर आशिल्ल्या खातीर आनी पुलगत्रींतल्या आत्म्या खातीर जेजू कडेन माग. एका कुशीन नमान मरी म्हणा. नमान मरी कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्रीयाम ते तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आमा वपियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. नमान आमा वपियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सूख ताच्या नांवान पळता सदांतोनी सरसुकींतले आमकां निवार आनी आमच्या पाप सेवा पासून आनी पवित्र सभे पासून जेजू कडेन माग. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मे आम पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मे आम पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन आमेन. दिवसार ताच्या नांवान पळतात
सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्री आमते तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्री आमते तुन सदैव आणि सदैव स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ जगूचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे संगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ जगूचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे संगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ जगूचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. दर्यांक तो फरमायता सदांतोनी आता पयणार आसल्ल्यांक आणि परगांवांत आसल्ल्यांक राख आणि आमच्या ओडण्याच्या उसांबळ्यांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्री आमते तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्री आमते तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्री आमते तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. सांकळींक तो फरमायता सदांतोनी बंदीन आसल्या खातीर माग आणि पातकांच्या बंद पासांतले आमकां सोडय. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ जगूचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ जगूचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ जगूचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम्हा पापया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनल्यांक बेरांक पावता सदांतोनी सुखी आत्म्यान आणि कुडीन आमी देवाची साखरी करचे खातीर सर जगम आमचे वयले निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्री आमते तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्री आमते तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्री आमते तुन सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पिया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. कितें सणल्यार दाखोवन दिता सदांतोनी भायर पडिल्ल्यो वस्तू तूं दाखोवन दिताय. आमी सणुल्ल्यो आत्म्याच्यो आनी कुडीच्यो वस्तू आमकां मेळा शो कर. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ जगूचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम्हा पापया खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या गोश्टीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या गोश्टीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अपाय पयस करता सदांतोनी कुडी आत्मेच्या सर मोसान तूं आमकां राख. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या गोश्टीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या गोश्टीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या गोश्टीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. दुकोळ तत्वार निवार व्हरता सदांतोनी दुर्बळ्यांच्या आदारा आमच्या गरजांक तूं पाव. दिसपडतें काम आनी दिसपडतो ग्रास आमकां जोड दी. नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्री आमचे तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमो वपियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्री आमचे तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमो वपियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्री आमचे तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आमो वपियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे आमेन. कोणाक पावला ते सांगून दीत सदांतोनी तुका इतलो वर्तो केल्ल्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिता आनी जिणयेंत आनी मरणांत तुजो आदार सोदता. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या गोश्टीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या गोश्टीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे आम्हा पापया खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या गोश्टीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे मे
दिव आमकां देवाच्या दयेन आनी कृपेन आमी समेस्त बेगीनच वेळार हांगासर येवन पावल्या. सोम्याक अर्गां काल तावन प्रारंभ जाल्ले हे त्रिदुमाचे मागणें आज दुसऱ्या दिसाच्या अंताक आसा. आयचे देख जावन आसा संतंतनीचे देख घेवया, देवाच्या रजाची वावराडी जाया. वय मोगाचनो आमी संतांची देख घेवची, तशें ते कशे जियेल्ले संवसारांत तांचे आदर्श आमी पाळोवन आमी देवा बरें जावंक आमी प्रयत्न करचे. देवाचे उतरा प्रमाणे ताज्या आज्ञा प्रमाणे आमी जियोंक प्रयत्न केले तळा मात्र आमकां देवाचे निस्नार बेसांवां आमकां मेळटात. आमी पथकां आदारतना आमची पथकां बक्षिनात. आमी पथाक वळखून ताका दूख बगोवन आनी मुखार तें करिना म्हूण एक निश्चय आमी केल्ले तळा देव आमच्या काळजांत राज करता. द्वेश, मसोर, राग हे आमी सांडोवन एकामेकाचो मोग करचे हेंत जावन आसा सोम्याचें उतरां. मोगाचनो वॉलंटियर्स स्वयंसेवक काल तुमकां कितें स्पॉट्स खंय रावचे म्हणलें निर्देशन दिल्लें त्याच जाग्यार तुमी थंय रावचें. तुमी अदल बदल तें करूंक ना. ऐका, स्वयंसेवकांनी तुमकां खंय रावूंक सांगलें त्याच जाग्यार तुमी रावचें. तुमी ते अदल बदल करूंक अवकाश ना. आनी तुमचें बॅज आनी तुमकां कितें तें दिलां तें सांबाळचें. आनी जाता तितले लोक येताना फाटल्यान तावन मुखार आसची बसकां बसूंक तांकां प्रयत्न करचें. फाटलीं मागीर आयिल्ल्या तळा तांकां बसूंक बरें जाता. तशेंच पावस आयिल्ल्या वरवीं फाटल्यान वॉशरूम आसा, वेताना तितकेशे निसरोवचे अवकाश चड आसा. दया करून प्रायवंतांनी वेताना तिके सांबाळन जागृतकायेन साकेल पळोवन चलचें. हांगा सुमार वयारां आसात, कालेकरन तितकेशे साकेल पळोवन सांबाळा. तितके प्रायवंत येताना आमची स्वयंसेवकां तितकेशे तांची जागृत करा. कित्याक म्हळ्यार पडल्यार हातपाय काले म्हळ्यार फ्रॅक्चर आनी जाल्यार तें प्राय जाल्ल्या मागीर तें घडसुनचें कश्ट आसा. आनी कोणाक मिसांव दिवंक आसात, हांगा आमचें संभ्रम हॉल भितर एक फूड कोर्ट आसा, थंय जेवण वाडचें. त्या रुमांत बसून आसात. कोणाकी मिसांव दिवंक आसा जाल्यार थंय वचून थंय मिसांव दियेत. तशेंच काणीक घालचें जाल्यार हांगा इमाजीच्या मुखार तो स्टिलाचो बॉक्स आसा, थंय काणीक मात्र घालचें. तशेंच देगेन एक ल्हान एक बॉक्स दवरला, थंय तेसावांचें मात्र घालचें. फाटल्यान एक तेसावांक तरी एक थंय एक रेड कलराचें एक टब्ब दवरलां, ताजे भितर घालचें. आज सकाळीं कालच्या बरेत तुमी काल आमकां भोव अपुरबाय असो सहकार दिला. सकाळीं आमकां बऱ्या मनान बऱ्या काळजान तुमी ह्या मग्नाच्या विधींत पात्र गेला. आज सयते तशेंच तेत्त मनान तेत्त काळजान आमी सहकार दिया. आमचें कितें चिन्ना कालेपुरा वजें आसा तें थंयच सोडया. हे 3-4 घंटे कितें आमी हांगा आसा देवाच्या सांगाता ताजें मात्र आलोचन. दुसरें संवसारी राटावळ आमी खंयचें काणूंचें नाका. वजी आमी देवया, काळजां आमी हागोर करया. आमी मागण्यांत चड आनी चड मनांत आमी बागेया. तशे निशेन आमी आमची दिश्ट घालचें नाका, उलोवचें नाका एकामेका. मोबायलां कोणाक सायलेंट मोडार घाला. एमर्जन्सी आसल्यार तुमकां मेसेज येता ना फोना येताना तुमी तिकेशे पयस वचून उलयात. कोणाक वॉशरुमाक वचूंक गरज आसा, आमच्या ह्या वेदीच्या फाटल्यान चापेलाच्या देगीन थंय दोगांयकी जेंट्स आनी लेडीज थंय वॉशरुमाचे फेसिलिटीज आसा. पिवंक थंय उदका दवरल्यांत. कसलेय तुमकां गरज जाय जाल्यार आमचे स्वयंसेवक तुमकां सहाय करतले. सो बरें मागून मागण्याची सुरवात आमी करता. कोणाक वातयो पेटोवंक जाय हांगा मुखार असो दिसता थंय एक मेमोरियल म्हणून फायरोज दरबाशाह मेमोरियल म्हणून आसा. थंय आमचे कावंटर आसा, थंय वातयो मेळटात. ते वातयो घेवन हांगा आमच्या चापलाच्या देगीन कॅन्डलाचे स्टँड आसा, थंय दयाकन पेटोवचें. कोणाकी वातयो पेटोवचें आंगवणे आसल्यार वाती काडून हांगा येवन फाटल्यान पेटोवचें. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 सगळे आमी उबे रावया.
ह्या रेत्रेच्या आरंभकस प्रत्येक जण मुरियेमेचो आम्ही आधार मागूया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे नाव समक येऊ, तुझी कशी सरकार जाता तशी संसारात जावं. आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निबार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समितीचे संगता श्री आम ते तू सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भगवती मरिये देवाची माय आमा बापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. या वेळा दोनियात आमचे उक्ते दर्या दोळे दांपया मागुया देवाचो पवित्र आत्मा आमचेर देवन आमच्या पसत. हे प्रत्येक जणी सगळे मांडवळ हे रेतरेची हर एक मांडवळ रेतेर सोनूच्या ब्रदराक तशी ह्याच जाकांक हर एका ह्याच जाकांक टिमाक देवाचो पवित्र आत्मा गाईड करून लीड करून दी. आम्हा सर्वांचेर तोच देवाचो पवित्र आत्मा देवन येऊन दी आणि सगळ्या वायटांतून आमकां सुटका मेळोवन दी म्हूण दोनियात आमचे उक्ते धरून सोम्याक देवाच्या आत्म्यान भरच्या पसत ह्या वेळार आमी मागुया. स्वागत पवित्र तुका आमचे मोरे तुझे सटे नाम काबूल रात आमचे सोवे. स्वागत पवित्र आत्म्याम स्वागत पवित्र तुका आमचे मोदे तुझे सत्य आमकां बर्दनियान तुझे सते नाम काबूल राव तू आमचे सोबे राव तू आमचे सोवे. परत स्वागत पवित्र आत्म्याम स्वागत पवित्र सगळे मी पवित्र आत्म्या स्वागत करी आमच्या मध्ये. तुका आमचे मोदे तुझे सत्य आमकां बर देवा तुझे सते नाम काबूल राव तू आमचे सोवे. तू जिवी दिवचे उदाक देवा तुझी वेदेंचे बुदा ससनाक वालची झर तू ससनाक वालची मुसवंदार बुजवंदार आणि भोदेना सगळ्यान तू सोलन वर देवा सगळे सुंसल तू जिवी दिवचे उदाक तुझी वेदेंचे बुदा सगळी वडाताळ्यान ससनाक वालची मुसवंदार आणि बुद्धीनार बुजवंदार आणि भोदेना सगळे सुंसल. स्वागत पवित्र आत्म्याम स्वागत पवित्र आमचे दुनियात आमचे वैर करूया पवित्र आत्म्या स्वागत करूया आमच्या मध्ये. Yes, Holy Spirit, we welcome you. तुझे सते नाम काबूल राव तू आमचे सोवे. स्वागत पवित्र आत्म्या स्वागत पवित्र तुका आमच्या मध्ये तुका आमचे मोदे तुझे सत्य आमकां भर देवा तुझे सते नाम काबूल राव तू आमचे सवे राव तू आमचे सोवे. परत स्वागत करूया पवित्र आत्म्या स्वागत पवित्र तुका आमचे मोदे तुझे सत्य आमकां भर देवा तुझे सते नाम काबूल राव तू आमचे सोवे. हालेलुया हाले हालेलुया हाले पवित्र आत्म्या देवा पवित्र आत्म्या आमच्या मध्ये तुका स्वागत करता तुझ्या कृपे तुझ्या सत्य आमकां भर देवा. आज प्रत्येक जण सगळे आमचे जिवे तुका भेटून मागता देवा आमच्या मध्ये देवने सगळ्या
वाईटातून आमकां निबार आमची मन काळजां नितळ कर देवा Holy Spirit सगळी पवित्र आत्म्या स्वागत करे आमच्यामध्ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आमची खापर कर आमची मन काळजां भुज कर देवा सगळ्या वाईटातून आमकां निबार सगळ्या दुःखातून सुख दे तुझ्या कृपेन तुझ्या सत्यान आमकां भर तुझ्या जाणवेन आमकां भर तुझ्या दुःखान आमकां भर तुझ्या शांती समाधान आमकां भर देवा सगळं मी स्तुती करूया हालेलुया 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 we praise you Lord we thank you Lord हालेलुया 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 स्वागत पवित्र तुका आमची मोदे तुझे सत्य नाम गावो राव तू आमची सोबे स्वागत पवित्र तुका आमची मोदे तुझे सत्य नाम गावो राव तू आमची सोबे Praise the Lord. हालेलुया अर्घां तुका सुमिया जेजू स्तुती तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 एक घडीभर बसुया आमी साम चॅप्टर 23 ज्या वेळार ह्या रित्रीच्या मागण्याच्या आरंभाकच सर्वेस्पर आमचो गवळी जावन आसा त्या गवळ्या मुखार आमचे जिवी समर्पया त्या गवळ्या लागीं सगळे आमचे कश्ट भेटून दिवया आणि प्रत्येक जण हें उतर साम 23 1 to 6 सगळे आमी सांगता मेळ वडातल्यान ह्या वेळार सगळे आमी सांगता म्हणुया सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना पांचव्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता कलक्या फालक्यान हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजें समेळ आसाय तुजो दांडो आनी तुजी भेट म्हाका धैर्य दितात म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माते तेलान मागताय म्हजे पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली
सर्वेस्पराच्या घरात हांव सदांकाल रावतलो. ह्या वेळार दुसरे पावटी साम कीर्तन 23 आमी उसारते आसतना समर्पण दिवन मागुया आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक, आमच्या कुटुंबांत असल्या भुरग्यांक, युवा जणांक, आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एका पिडेस्तांक, हर एका घरच्या उंतान, कश्टांत असल्यांक, बेड्डार असल्या जण एकल्यांक, प्रत्येक जण उतर प्रयत्नांक हर एकल्यांक समर्पण दिवन परवते पोटी हे उतर कीर्तन 23 सगळी संगता वडाताळान म्हणया. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना, पांचव्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशेव घेवन तो म्हाका दिता, शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता, म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता, आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका निदेचे वाटेन चलयता. कलक्या फालक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सुवे आसाय, तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय, म्हजे माते तेलान मागताय, म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच संगत दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो. प्रेज लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाल रावतलो. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आज सगळीं कशीं आसात? प्रेज लॉर्ड. सगळे आमी उबे रावया. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. जाता जाल्यार एकामेकाक स्माईल दिवन जेजू तुजो मोग करता म्हणून हात दिवन एकामेकाक सांगया. सायडीन असल्यांक, फाटल्यान, सगळ्यांक. प्रेज लॉर्ड. अर्गां तुका सुमिया जेजू, अर्गां तुका सुमिया अर्गां तुका सुमिया जेजू, अर्गां तुका सुमिया अर्गां तुका सुमिया जेजू. अर्गां तुका सुमिया जेजू. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. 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 ह्या वेळा प्रत्येक जण मागण्याच्या आरंभाकच आमकां आमी सुमेजतान समर्पया. आमचे कश्ट दूख पिडाशिडा घेवन आमी सुमेच्या पांया तळा आयल्या. मॅथ्यू चॅप्टर 11:28 देवाचे उतर सांगता, कश्टांतल्यानो, वचन वयतल्यानो, दुखांत असल्यानो म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हणटा सुमी. आज आमचे सगळे कश्ट दूख घेवन आमी सुमेच्या पांया तळा आयल्या. आमचे खर्च जेजूच्या पांया तळा दवरया. ह्या वेळार जेजू आमचे मदें आजार आसा, त्या सुमेच्या पांया तळा दवरया. कित्याक हर एकल्यांक देव आमकां आपणे दिवन आसा. तसो सुमी कुर्सरतना आपणे दिवन आसा. येया म्हजी सरशी. तुमी सुमेस कश्टांतल्यानो, वचन वयतल्यानो, दुखांत असल्यानो, पिडेंत असल्यानो, इरान असल्यानो, टेन्शन असल्यानो, हर एकल्यानो म्हजी सरशी येया म्हूण तोच आमकां आपोवन आसा. तर ह्या वेळा आमकांच आमी समर्पण दिवन ह्या गायन दरी सगळें आमचें जिवीत जेजूच्या पांया तळा दवरया. रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू, मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयनसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा. आमकां हर एकल्याक आपोवन आसा जेजू. तो आमचो रक्षक जावन आसा, तो आमचो सोडवणदार जावन आसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू, मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा,
तसा ह्या वेळा दुनियात आमचे मुक्ते दर्या कष्टान संपडल्यानो नष्टांक बुडलेल्यानो मोतीची हिसा भोगतल्यानो टेन्शन असल्यानो ह्या वेळार हर एकल्यांकी जेसू आपोवन आसा शांतीच्या बंदराक आपले समाधान आमकां दिवचे कसो तो आपोवन आसा दोन आमचे उक्ते दर्या आमचे कश्ट आमचे दुख जे कितें नश्ट आमकां जाला जे कितें टेन्शन असमाधान आमचे मध्ये आसा हे हर एक खुर्सार असल्या जेजूच्या पांय तळ दवरया त्या खुर्सार थावन ताणें आमकां सुरखा दिल्या सरवण दिल्या तर ह्या वेळार सगळे आमचे सर्व समर्पण दिवन ह्या गायन दोरी आमचे सगळे कश्ट टेन्शन सगळे सम्यांक समर्पण दिवया कष्टानी नष्टा संपल्यानो मोतीची जाण भोगतेल्यानो कष्टानी नष्टा संपल्यानो मोतीची जाण भोगतेल्यानो कष्टानी नष्टान संपल्यानो कष्टानी नष्टा संपल्यानो मोतीची जाण भोगतेल्यानो शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपान तुका तो वापरतसा शांतीच्या बंदराक आपल्या गोपान शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपान तुका तो वापरतसा मनशाकडे रक्षक जेजू मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका वापरतसा कष्टांत असल्या म्हज्या भावाक दुखीत असल्या म्हज्या भयणी मनशाकडे रक्षक जेजू तुका आज आपोवन आसा सगळ्या तुझ्या कष्टांत तुका सुख दिवचें आपले शांती समाधान तुका दिवचें बसून म्हज्या भावा म्हज्या भयणी तुका आपोवन आसा सगळे तुझे दुख ताका समर्पण दी सगळे तुझे कष्ट ताका भेटोवन दी तुझे गुन्यांक तुझे अस्कत गाय तुझी पिडा शिडा वर्सां तूं पिड्यान वळून आसाय जावंक बरो ज्या वेळार सगळे ताका समर्पण दी खुर्सार आसता जेजूक समर्पण दी जेजूच्या पांयां तळून दी खंयच तुका सुख दिता तुका तो वापरतसा Revelation chapter 3 verse 20 देवा जो तर सांगता थोडे दारार बडोवन हमंगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो ऐकून दार उक्ते करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे समेत जेवतलो तोय म्हजे समेत जेवतलो आमच्या काळजाच्या दारार जेजू उबो आसा ह्या आमचे काळीज त्या सुम्याक उक्ते करया आमच्या काळजांत असले हर एक दुख हर एक पिडाशिडा हर एक असमाधान हर एक टेन्शन हर एक राग द्वेष सगळे जेजू भेटून दिवया जेन्ना जाकेबान सुम्याक आपल्या घरांत येवकार केले स्वागत केले आपोवणे दिले जेजू थंयसर आयलो जेजू थंयसर आशिर्वादां घाली जेजू थंयसर बेसमां गेली ह्या वेळार आमी त्या सुम्याक आमच्या काळजाचे दार उगडून आमचे थंय आमच्या कुटुंबान आमी येवकार मागुया पगलार रावला रागोन आमकां स्वागत दिवच्या सर्वेसुका पगलार रावला रागोन आमकां स्वागत दिवच्या सर्वेसुका दैविक तासो मग काढो आपले तो आपुलकसा दैविकताचो मधुरताचो दैविकतासो मग काढो आपले तो आपुलकसा दैविकताचो मधुरताळो तुका आपोवन आसा दैविकतासो मग काढो आपले तो आपुलकसा मनशाकडे रक्षक जेजू दुनियात आमची उमेद करया कुळासो
रक्षक जेजू तुका कसा तुका तो तसा या वेळा सगळ्या मनशाकडे सुरक्षक जेजू म्हाका आपोवन आसा शाकुळासो रक्षक जेजू म्हाका आपयत आसा म्हाका आपयत आसा म्हाका तो आपयत आसा मनशाकडे सुरक्षक जेजू मनशाकुळासो रक्षक जेजू आमकां आपयत आसा आमकां तो आपयत आसा हालेलुया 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 सगळे आमी बडा तरेन सगळे करया हालेलुया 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 ह्या वेळार एक देवाचे उतर आयकोवच्या पयलीं एक देवाचें उतर आमी उच्चारया रिपीट करया म्हज्या फाटल्यान सांगा एस्थेर चॅप्टर 4 वर्स ई वर्स 10 म्हज्या फाटल्यान सगळे सांगात सांगा म्हजें प्रार्थन आयकून घे मुझे प्रार्थन आयकून घे म्हजें प्रार्थन आयकून घे मुझे प्रार्थन आयकून घे आतां आमचे वयर करया म्हजें प्रार्थन आयकून घे मुझे प्रार्थन आयकून घे तुज्या दायजाची खाकुल्ट कर तुझ्या दायजाची काकूल कर म्हजें प्रार्थन आयकून घे मुझे प्रार्थन आयकून घे तुज्या दायजाची खाकुल्ट कर तुझ्या दायजाची काकूल तुज्या कर दायजाची खाकुल्ट कर तुझ्या दायजाची काकूल कर आणि आमची खंत संतोषान बदल आणि आमची कंत संतोषान बदल आणि आमची खंत संतोषान बदल आणि आमची कंत संतोषान बदल सर्वेस्पराम सर्वेस्परा सर्वेस्पराम सर्वेस्परा सर्वेस्पराम सर्वेस्परा हे परी या परी आम्ही तुझी स्तुती गावंक शकतले आम्ही तुझी स्तुती गावंक शकतले हे परी आम्ही तुझी स्तुती गावंक शकतले आई परी आम्ही तुझी स्तुती गावंक शकतले हे परी आम्ही तुझी स्तुती गावंक शकतले या परी आम्ही तुझी स्तुती गावंक शकतले हालेलुया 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 प्रेज लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ह्या वेळार आमचे मध्ये आजार आसात फादर बाझिल वाज देवाचे उतर दिवन आमचे खातीर ते मागतले एक घडी भर देवाचे उतर आयकोवच्याक आमकां आमी तयाराय करया देवाच्या मोतयेन काळजान आमच्या जिविताक उपकारचे उतार घालो आमच्या जिविता बरोवस वाडचे आमच्या जिवितान नवो जीव हाडचे आमच्या जिवितान बळ भलायकी हाडचे ताचें जिवें उतार जीव दिवचे उतार भलायकेचे उतार आमच्या लागीं उलोवंक आमी आतां सोम्या लागीं मागया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जेजून तांकां सांगलें हांवूच तो जिविताचो उंडो म्हजे सरसी येता तो केदींच भुकेवंक सोडना म्हाका सातपोंता तो केदींच ताण येवंक सोडना पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां तुवें म्हाका देखला तरी तुवें म्हाका सातपोन दिनात बापान म्हजे आदीन केलें सगळें म्हजे अशें येतलें म्हजे अशें येतलें हांव केदींच पयस करी सोना कित्याक हांव सर्गींत हांव देंवोन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्ही म्हाका धाडलेल्या बापाची धाडलेल्याची खुशी करूंक आनी म्हाका धाडलेली खुशी ही ताणें म्हजे आदीन दिल्ल्यातल्या एकल्याय सयत हांवें वगडाय न्हये म्हाका निमाणे दिसा
तांकां हांवें जिवांत उठयचय. सत्य सांगून तुमकां सांगता, कोण सत्मंता ताका सासणीक जिवीत मेळटा. हांव जिवीत असो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मान्ना केलें तरी ते मन पावले. पूण सर्गांत हांव देंवन आयिल्लो उंडो तसलो न्ही. कोणी तो कांयच जाल्यार मरचो ना. हांव सुद्दां सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मास. जेजू क्रिस्ताचें शिवपार्थमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बसया. कशीं आसात तुमी? बरीं आसात न्ही? व्हेरी गुड, व्हेरी गुड. तुमी देवाचे उतार सोदून आयिल्लीं मनशां. तुमी केदळाय बरींच आसतात. भलायकी ना जाल्यारय देवाच्या उतराच्या बळान भलायकेन जिवंक शकतात. आनी जेजू आमच्या सांगात आसा म्हणल्यार पातयेन त्यात धैर्यान आनी भरवशान कृपेन जिवंक शकतात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. काल आयिल्ली आनी आज येवनातली कोण आसात हात वयर गेला? एकली आहा. दोन आसात. व्हेरी गुड, व्हेरी गुड. दोगांत पुण्यान. चड आल्यार म्हाका इल्लें कश्ट जालें. काल येवंक नातलीं आज आयिल्लीं कितलीं आसात? हां, देव बरें करूं. कालच्यान घरा रावन आज आयल्यात गी. घरा वचून होमवर्क आहा तुमकां. घरा आसल्यार सांगूंक. हां, जावं दी. परत्या पातयेन आमी हांगासर सोम्या सशी धांवन आयले. हांव हांगा आमी जिगी बिगी करना. हांगा तुमकां गेट अप एंड वॉक ठक ठक करना आमी. कांय ना. जीवजाळी बरी लोळयना. जेजू आमकां हांगा आसो आमकां बुजावण दिवंक, सकत दिवंक, भरवोसो दिवंक, नव्या बळान भरूंक. तो कोणाय की ताचे अशें आयिल्ल्यांक आनी सडी दुखान बरोवन पिडेस्त करून फाटीं धाडिना. जेजू आसो हांगा पिडेस्त करून फाटीं धाडूंक न्ही. जेजू आसा पिडा भावूंक ताच्या कांदार. आमचे कस ताणें वावयल्यात, आमच्या आपरात ताणें वावयल्यात. ते सगळे सोम्याच्या हातान दवरून फाटीं वचोंक. कोणी काल हांगासर सडीत कश्ट वावून गेलीं गी. हां, काल येवन आज येवनातलीं भविश्या हांगा तावन सडीत वोवन गेल्यान कोणा. जेजू कस जातात म्हणून वोवंक इल्लें हांव वयता व्हरून गेल्यांत आसतलें. हां, हांव म्हणी वयता आयिल्लें म्हणून जेजूच्या बरी मतीन. पूण हांगासर जेजू आमकां नवें वजें दिना. तोच आमच्या वज्याक कान दिता. तोच आमच्या वज्याक कान दिता. तोच आमकां सांगात दिता. आमकां चलोवंक करता. आमकां भरवशान वाटेन मुखार सरोंक करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हें वरास पयस सभेन कसलें वरास म्हूण दिलां? भरोशाचें भाग्यवंत वरास न्ही गे. भाग्यवंत वरास जेजूच्या जल्माची 2025 तें भाग्यवंत वरास. आनी हें वरास आमकां दिलां भरोशाचें वरास. जाल्यार भरोसो खंय वेता म्हूण कळना न्ही गे. कितलें भरोशे सांगल्यार ह्या वर्सा जीव घात उणें जाल्या ते कळ्ळें म्हणून तें कळना न्ही आमकां. तर लोकांक सोम्याचेर भरवोसो उणो जाला म्हणल्यार खंडीत खंडीत. सोम्याचेर भरवोसो कोणीय नास जायना.
नासाच्या वाटेकी वसाना पळया आमकां स्वामी आसा आमकां वाड दाखोवंक बळ दिवंक सकत दिवंक देखून आज आमी भरोसो दिवंक जेजून आमकां दिल्लें आनी एक हातेर जावन आसा येवकरिस्त बाबार्थान आमी जियेता बरोवशे आमी जियेचे जाल्यार आमकां येवकरिस्त बारीस गरजेचो दोग दीस गेले न्ही आनी जालें आनी मोग जालें जेजू मेलो ताका पुरला सगळें आखेर जालें म्हणून गेले न्ही पयस कोण ते खंयच्या गांवाक गेले ते हां एम्मावस गांवाक व्हेरी गूड एम्मावसाच्या गांवाक ते गेले ते वेताना बोरवोसो सांडून गेल्यात बोरवोसो सांडिल्ल्या वेळार तांची दिश्ट खंय आसता दिश्ट हां कितें दिश्ट सकयल आसता थंय आसा जंय जेजूचेर आसा जंय तुवें सांगिल्लें सामा आमी बरोवसो सांडिल्ल्या वेळार दिश्ट आमची ताचेर दवरी जाय पूण आमची दिश्ट आसता खंय सकयल मांडो सकयलच डिप्रेस्ड मनीस मांडो उखल तुमचे लागीं उलयता ते दोळे सुजून घेत बसल्यान म्हजी पिडा गूण जायना म्हाका कोणीय ना म्हाका कोण आसा म्हाका रूस ना म्हाका दुखूत कोण पळयनात ಎಂತ चड आनी चड पिडा चड करून घेवचें सादारण ना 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 म्हणून आखेरी वत्तुना जाता कितें गजाल करीची आमी हेब्रिया 11:12 दुसरी वळ ताचेर तुमची दिश्ट घाला कोणाचेर जेजूचेर दिश्ट घाला ताचेर तुमची दिश्ट ती दिश्ट ताचेर चयल्यार तुमचें सगळें डिप्रेशन नास जाता आमकां मस्त दोसचें डिप्रेशन आजकाल आमची खाणां जेवणान तेलीन तेगी म्हण दिसता म्हाका पळया कितें आमकां तितकें दूख येयल्यार गेली आमच्या भुरगेपणान जेवा आसता पळय दूख होवंक पायना शिक्षा दिवंक पायना फाल्यां सकाळीं तयली गजाल म्हाका सांगूंक जायना देखून आमी बारी सत्रायन आसता आनी आमच्या भुरगीं तशेंच डिप्रेशन ल्हानता म्हणून तांकां आमी फुगोवन ल्हान बाळशीं आसतना आतां आणकी वारें घालीत रावचें पडटा फुगोवन रावचें पडटा खंय पूण इल्लें वारें काडलें गत दुसरे दिसा दुसऱ्यांत आयकूंक मेळटा हली स्थिती पूण आमची म्हालगडी इतले कश्टांत आसतालीं आबा जेवंक सामान नातिल्लें 3 पडी जेवंक नातिल्लेंत इल्लो नीस बेस पिवंक मेळ्ळ्यारच देवाकार गामण दितालीं आतां पावसांत मुस्का भाजी तायकुळ्याची भाजी गुज्जो भिकणां उकोवन खावची कारांदे उकोवन खावचे आनी कितें न्ही गे तितली म्हालगडी हांगा आहा ते आसात गे हां केल्ली मनशां आहात हांगा पळया केल्ली मनशां आहात आनी हांवें दिल्लें केलां हांवें घर गावना दिल्लें केलां पावसांत मुख्य जावन कांय नातिल्लें न्ही गे सोंकें नातिल्लें वरवीं हाडूंक तांदूळ नातिल्लो जाय तितलो तेदळ एक्सपोर्ट इम्पोर्ट कांय नातिल्लें तल्या स्थितीर जाल्यार पुराव वांचल्लीं आमचे म्हालगडी कितलीं वर्सां वांचलीं कांय बरवसो सांडून तीं गेल्लीं नात पूण आतां मानसीक आस्पत्रेंत डाक्टर लागीं लंबू लायन थंयसर पळयतना बेजार जाता युवा जाणां भुरगीं डिप्रेस्ड कितें गजाल म्हूण कळना अली स्थिती ह्या स्थितीक एक मुख्य सोम्याचेर भावार्थ दवरूंक चुकल्यान काल सांगिल्लें आमी सर पदवीदार देवाचेर भावार्थ ना जाल्यार गेलींत देवाचेर भावार्थ दवरना आनी खंयच्याय भावार्थ दवरचो खाण दवरलें फाल्यां कुसता मनीस पातयेल्लो मनीस फाल्यां मरता बँकांत असले पयशे उसाळटात आज असलें काम फाल्यां उरना हो मात्र सस्नाक उरता हो मात्र
ससनाक उरता कोण तो जेजू देखून काल तुमकां सांगिल्लें हांवें ताचेर तीर भावार्थ दवरा तो भावार्थ आसल्यार सर उपद्वेदार तो तुमकां खंयचे कश्ट निवारून तांचे ताका मात्र निवारूंक तांचें दुसऱ्या खंयच्याकी ताका ना अरण्यांत थंयसर जीवदाळी सापल्यो त्या दाळा वकात ना जीवदाळी सापडल्याक ताचेर मात्र दिश्ट वयर दिश्ट घालचें म्हणी ताणें तांकां सोरोप केलो कित्याक म्हळ्यार थंयसर तांकां त्या दाळे पातयेन्यो पुरो आसुल्ल्यो भुंयच्यो आनी सोरोप खंय दवरला तें पळयताले पितळ्यो सोरोप केलो वयर पळयलें देवाची आशा कितें आसली ताणें तिका वयर पळोवंक शिका जाय म्हणून वयर पळोवंक शिका जाय आमकां वयर पळोवंक वचूना वयर पळोवंक देवाचेर आनी हें वयर पळयत आसतना देवान वयर तो सकला दिलो कोणाक जेजूक दिलो आमचे कश्ट व्हावोंक आमचे समस्या व्हावोंक आमची डिप्रेशनां व्हावोंक आमकां कोणीय ना म्हणून साथ दिना आमकां कोण आसा आमकां कोणें सगळ्यान सांडला म्हणून साथ दिना आमकां कोण आसा कोणें सांडल्या रे तो आमकां फटय सोना क्रिस्ताचो मोग न्ही गे तो क्रिस्ताचो मोग देवाचो मोग व्यक्त जालो एक आपुरबाय गुर्ता मारिफात सदांच आमच्या सांगाता ह्या संवसारांत रावून आमी ताचे तो पोशण घेवन जियोवच्याक कोण तो खंयचो गुर्त हां एक खुर्साचो खुर्सांत आतां जीव ना हांगा सुको रुखो आं येवकारिस्तांत जीव आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आयले वार केरळांत एक अजाप जालें कण्णूर लागीं 8 वर्सां आदीं जाल्लें पाद्र्याप एकलो एकदम डिप्रेस्ड पाद्र्याप पिडिस्त सिगरेट तोंडान ना जाल्यार ताका वचोंक जायना तो जाल्या स्थितीर चेन स्मोकर तो मीस भेटयतना बरोसो दिवसो जेजू दिश्टीक पडलो कुंभगारांत जेजूचें रुपणें तेजर पुर्ते प्रिंट जालें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड कोणी असो पळोवन आयलें गे ह्या दिसांनी मस्त यात्रे पळयना ते आसात येवकारिस्तांत जेजूचें रुपणें ते वस्त आसतना आमी उबारची ताणें ही म्हजी कूड ह्या म्हज्या रागात म्हूण ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पून दिल्ली म्हणून उबारचें जाल्यार थंयसर जेजूचें रुपणें फुल्ल उदेलें आजून तें रुपणें आसा तें रुपणें कुडले बिसायब गेलो बिसायबान ते काण गेली आनी ते येवकारिस्त ताणें मानान वातिकानाक व्हरून दिलो वातिकाना विज्ञानिनी 8 वर्सां ताचे विंगड रितीन परिक्षा केली आतां पोर पाटी दिली आनी आमच्या भारताच्या नन्शियोन थंयसर केरळांत टेलिचेर डिएसीसींत थंयसर कण्णूर लागीं एका इगर्जेंत थंयसर ती दवरल्या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजूचें रुपणें त्यागांक मात्र मेळ्ळें 3 गडे मात एक कोणाक मेळ्ळें वेरोनिका तुवालो दिलो पळय ताच्या तुवाल्यार जेजूचें रुपणें कंसलें मागीर एकय कंसलें जेजूक बांदिल्ले वस्तुराणे श्रावड म्हणटा आमी तें मेळ्ळें थोड्या वर्सां आदीं तें ट्युरिनांत इटलीन थंयसर ताचें रुपणें जेजूचें थंयसर मुखामळाचें तातूंत आसा आनी तिसरें जेजूचें रुपणें पळोवंक मेळ्ळें
या येवकारांतल्या त्या वस्तूचेर. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आतां मात तो पातळ रोडून आसा. आतां ताका सिगरेट नाका, आतां खंयचेय नाका. ताका कोण मेळ्ळा? जेजू मेळ्ळा. तितल्या कश्टांनी जेजू मेळचो न्ही आमकां. आमकां तसो जेजू मेळोंक जाय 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 अशें आसता. पूण आमकां गरज आसा की जेजून कितें म्हळें? कोण म्हाका सतमंता तो सस्नाक जियेतलो. कोण म्हाका पळयनासतना सतमंता तो सस्नाक मरचो ना. आमकां गरज आहा की देखोंक ना तुका आमी तरी पळय केदाळारी. पळया, पळोवंक ना जाल्यार बागी ती म्हणा जेजून, बागी ती पळय नासतना पाती येवची. देखून आमी पळय नासतना पाती येवची जाल्ल्यान आमकां ती दिश्टीक पडना. गरज ना आमकां. गरज आसा, गरज आहे. हॅलो, आमी भावार्थान पाती येता, तितलो भावार्थ आसा. आमकां गरज म्हळ्यार उण्या भावार्थाचें म्हणाचें आमी, उण्या भावार्थाचें न्ही गे. ह्यो काय आसा म्हण आमी पाती येता, पाती येता. आतां देव आसा तो हांगासर पळोवंक मेळना, पूण पळोवंक मेळची गरज ना. तो आसा सांगाता, तो आमचो भावार्थ. आमी पाती येता, बागी ती पळय नासतना पाती येवची. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी हो जेजू येवकारिस्तांत खंडीत 100% हजर आसा, हजर आसा. ताणें सांगली ती उतरां, ही म्हजी कूड आनी हें म्हजें रगत. सांत पावलान कोरिंथांक पयल्या पत्रांत आवास्वर 11 भोव आपुरबायेतरान सांत पावलान आमच्या वांजेलांत बरोवच्या पयलें बरयल्ली उतरां ती. वांजेल थोड्या आनी 2-4 वर्सां उपरांत बरयल्लो. ताच्या पयलें ती बरयल्लीं उतरां सांत पावलान. पळय, जेजून आमकां येवकारिस्तांत कितें सांगिल्लें थंयसर निमाणे जेवणार ताणें येवकारिस्त आमकां घडोवन दिलो. आनी थंयच सांगलां, तें वाचल्यार तुमकां कळटा. आमी देखून तातूंत जेजू आसा की ना गे तो खाली उंडो, ती फकत भाकरी आनी कितें म्हणून तारीफां केल्यार जुदासाची गत जाता. जुदासान कितें म्हळें? जुदासान कितें केलें? ना फावो आसतना येवकारिस्त घेतलो. ना फावो आसन येवकारिस्त घेतलो. तो पात येवंक ना. ताणें वेगवेगळी केलें. वेगळी का आनी वच म्हणें जेजून ताका. बाका बाका खावन वच, तुजें काम कर. ना फावो आसन ताणें केलें. देखून सांत पावल म्हणटा, देखून तुमचे भितर 7 जाण पिडेस्त आसात आनी थोडे मेल्यात. मेल्यात ते मेल्ले थोडे हांगा येसो पुरो. हां, मेल्ले थोडे जीव आसोनी मरोन आसये थोडे. पळया, जीव आसोनी. कित्याक? त्या जेजूचे पातयेनी ना जाल्यार कितें प्रयोजन? हांव क्रिस्तांव म्हूण सांगूनी जेजूचेर येवकारिस्ताची पातयेनी ना जाल्यार कितें प्रयोजन? प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून ह्या वर्साक आमकां दिला भरवशाक. आमचो भरवसो सोडोवंक येवकारिस्त एक खाण, येवकारिस्त एक बोळ. सांत जॉन बॉस्को त्या वेळार 100 वर्सां आदीं आलीपोली तरणाट्यांक सांगाता घालें ताणें. कोणेय ते प्रेजन नात म्हूण सांगिल्लें तरणाट्यांक.
तांच्या संग आतां खेळ्ळो, तांच्या संग आतां पिकनिकांक गेलो, वाजंत्रां वाजयलीं, डान्स केले. मात तांचे कडेन एक उपकार ताणें मागलो, तुमी म्हज्या सांगाता मागोवंक ये जय. कोणा लागीं? येवकारिस्ता लागीं. येवकारिस्ता लागीं. थंयच्यान येता आमचें बॉल म्हणा लागलो तो, हांव तुमचे लागीं आज डान्स करता जाल्यार म्हाका येता बॉल ते येवकारिस्ता तावणो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी ताचे ते पोली भुरगे सोबार शांतीपणाच्या वाटेर रात. भाग्यवान पाद्र्याप जाले थोडे. पळया, येवकारिस्ताक आमकां बदलूंची सकत आसा. देखून कोणाय की आमकां आमची भुरगीं बरीं नात, अशें तशें आसात, आमी येवकारिस्ताच्या आराधनाक येवन मागया. मोबायलांत आराधना हजर जातात वय, पूण कोणाक सांगता इगर्जेंत वचून इल्लो वेळ इगेज भेट करन मागा, जीव जीव आजाच्या जेजू लागीं मागा. आनी आराधन करन आराधना आसा जाल्यार आराधना हजर जावन मागा. हांवें पळयलां सबार घरा बसून मांद्रेर न्हिदोन पळयतात. बँकाड मोडुल्ली न्ही, गट आसलेंत मांद्रेर न्हिदोन लास्टाक पळोवचें पाद्र्या हांवें म्हणून कालें मोबायलार. तें गट मांद्रेर न्हिदोन लास्टाक न्हिदोंक गी वकात. आं, गूड नायट प्रेयर दिसता व्हड न्ही. पूण हांगासर कितें करचें? जेजू न्हीज न्हीज आसतना तें वसाद येत, थंय आसाद येत, थंय आराधना करीचेच, तें करचेचें. तें नासतना खाली मोबायलार हांव करता म्हळ्यार तें सारकेंच न्हय. कोणाक पळय गतच ना, गतच ना. ही गज पयस आसा, मस्त पयन करीचें. आनी कितें पुरसोत ना, सकाळ रात म्हणसर काम. तल्या स्थितीर आसच्यांक तें एक पुरबाय एक मोबायलार आमकां मेळटा आराधना. न्हीज जावन देवाचें वर्तें देणें तसल्यांक. पूण हेरांनी पळयल्ल्यान सूख ना. पूण तांणी जर ही गजीन आराधना आसतना ताका वचनासतना रावल्यान जाल्यार ती सूख, ती सूख. तसल्यांक नात म्हूण चिंता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांगासर आमी आनी एक सांत उडासा घेता. म्हाका सांत जुआंव मरी वियाणी, सांत जुआंव मरी वियाणी. तो व्हडलो हुशार न्ही, तो बड्ड आसलो. तो लातीन समजांत नातिल्लें. तो फ्रांसाचो. आदीं सेमिनरींत शिकायता लातीन येजेत. ताका कितें केलें, थंयसर वर्द मेळच्या आदीं मिटींग केलें. हो पास मार्क काडिना, हाका पास करून वचो म्हणून. अखेरीक ताणी एक सांगलें थंय ताचे आत्मीक पाद्र्यापान, आत्मीक करून सांगलें ताका तेर्स करूंक कळटा, मागण्याक आदार जाता आनी बरें कर मागता. तें पुरो पाद्र्यापाक. ताका आमी वर्द दिवया. आनी ताका वर्द दिली आनी खंय ताका घालो कोत्ताय व्हडलेच्या मुल्यांत मारोग ना. पयस तावन ही गज दिसताली. ताचे थंयसर ताची खातां बरोवन गेले. हांव थंय गेलां आर्स म्हणल्या शहराक. पयस एक 4 किलोमिटर पयस ताका हाडून सोडलो खंय तेज्या वाहनाचेर. आनी थंयसर तो देंवलो आनी धरणीक नमाज सरपटलो, धरणीक सरपटलो. पयस जावन ताची ही गज दिसताली खंय ताका नमियारली. ही गज केदी आली. ये दीस कांय भितर एक 50 या 500 लोक भरचेत आसली ही गरज. ल्हान कित्याक इगेचे लोक उदे पिरगेचे नासलो गी, लोक आसलो मिसागत हे नासलो. आनी ते इगर्जे मुखार बेटां आसलें, बेटां गादे. थंय तांणी पुरा तांचें गोव आनी लुवण सुकोवन बात्यान दाळण जाल्या उपरांत ताच्या सगळें वर्स थंयसर सोरो करचो, पियोवचें, डान्स करचें, लेले करचें, बार्बेक्यू बच्च्यो खावच्यो, पियोवचें, डान्स करचें. खंय कोत्ता इगर्जे मुखार मुखारच थंय पळय आसा हो थंय
आमकां इंजेक्शनांनी दितात थंय थंय तें बॅट ही गरज हांगा मीस सांगलें दिसता मिसाक येना आराधन करचें दिसता भितर येना आनी त्या वेळार आमच्या जुआ मरे वियाणेन कितें केलें म्हळ्यार जेजूक आराधन दिसाक 12, 16, 18 वरां आराधन दिसाक 4 वरां मात न्हिदतालो खंय 4 वरां मात्र सक्रामेंत आराधन करून सुरू केलें मागलें आराधन केलें आनी निमाणें ताची थंय थोडी हाचे मागणें पळोवन भितर येवन थंयसर म्हजे पासून दिल्लें मागा म्हणून लागलें येवकारिस्ता मुखार ताणें मागता आसतना बरेंपण जालें तें पळोवन बायलें लेले घालचे येयल्ले भितर आयले ते जाल्यार आलेले म्हणचे मागणें नासलें म्हण ते जाल्यार भितर आयले भितर येवन इल्लें मागणें म्हणून सुरू केलें सगळे लोक ते कानवडतर जाले प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड एवढी बऱ्यो ताळयो पेटया हां कोणाक लागून कानवडतर जाले हां येवकारिस्ता जेजूक पळोवन येवकारिस्ता जेजूक पळोवन कानवडतर जाले आनी ती पिरगस जावंक पावले यात्री केंद्र व्हडले मारोग जाले रैल येवंक सुरू जाली त्या गांवाक इगर्जे कडेन रैल रावंक सुरू जालें कित्याक सगळो लोक रैलांनी येवंक थंय मागोवंक येवंक सुरू जालो बिस्प कार्दिनाल ह्या पाद्र्यापा लागीं कुमसाराक लायन मारूंक लागले पळया कळ्ळें अजाप जालें ह्या पाद्र्यापाक वर्द दिवची नाका म्हणली पूण त्या येवकारिस्ता मुखार मागोवन कळ्ळें अजाप ताणें केलें आज तें अजाप तुमी आनी हांवें मागल्यार जायना गे आं जायना गे खंडीत जाता आमी मागल्यार मात जालें आमकां त्या भावार्थान मागा जाय आमकां मागता आमी त्या भावार्थान मागोवंक कळना पळया म्हाका पक्षी केरे गेल्लो त्या वेळार म्हाका हें वायटा विरोध मागणें आनी हेजें खंयचेंय गोतून नासलें म्हाका न मियारला लोक येता हाडटा येतात किकराडे मारतात दोळे करतात आनी कितें करतात हांवें साक्रामेंत दवरलो मात्र आनी सांगलें साक्रामेंतल्या जेजू तुका दिसता पळय ताका तिके म्हळें धाडल्लो परताली एक दीस एकलो येवन त्या जाल्यार रुखाची कदेलां आशिल्लीं पाटा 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 कर 10-20 कदेलां फूड केली म्हजी गत आतां येवन त्या जाल्यार लोक हांव थंय वेताना कांय 18 जण मात नवेना घेताले त्या वेळार म्हळ्यार आदीं मस्त 25 वर्सां आदीं त्या जाल्यार ताच्या आदीं एकलो पाद्र्या पावलो स्टँडली तो त्या जाल्यार ट्रान्सपोर्ट जावन गेल्या उपरांत मागीर नवेनानी बंद बंद जावन कांय ना इगज पोरणी जाल्या घर पोरणी जाल्यार कांय ना आनी आतां कदेलांय फुटयलीं जाल्यार हांवें घालें करीचें जेजूच्या नांवान बंद कर म्हळें पडलो न्ही थंय पडलो न्ही कांय करीचें म्हणून ना कांय करीचें म्हण ना खंय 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 जावन खंय वराचें आनी कितें म्हणना त्या जेजूक आसा ती पदवी त्या जेजूक आसा तें बोळ हांवें रूप पळयलें आनी ताचे लागीं मागतना एकाच घडयेन कॅन्सराक गूण जाल्या एकाच घडयेन सोलोंक तांगणांतली चल्ली आमी एक फावटी कुमटारेचेर दिताले आराधनाच्या वेळार थंयसर एकलो 4 दीस जावन ताका रिक्षार हाडन ता उखोल नाडन दवरताले आराधनाच्या वेळार मागणी करतना एक स्तुतेचें मागणें आमी केलें भलायकेचें मागणें म्हणून त्या वेळार वो सीधा स्टेजीक येवन डान्स करीचे गी घरची धांवून आयली ताचे बेत काण घेवन हाका दिवंक घरच्यांक पातयेनी आसाय त्या मनशा पातयेनी आली तांकां धांवडायलें हांवें
तुम्ही जेजूचे पातये या तो मनीस सारको जाला. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्यानो पळया एकच त्या जेजू मुखार मागचे म्हणून सांगल्यार ते ताचे न्ही वर्ते मागणे ना, ताचे वर्ते मागणे ना. मीस अत्यंत वर्त मागणे, मीस कळटाय जाल्यार तुवें कितली मागणी केल्यार व्यर्थ. आनी मीस आनी येवकारिस्त आराधन ही दोन मागणी आमच्या जिवितांत वर्ती मागणी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ಆರಾಧನೆಯಿಂದ ಆರಾಧನೆ ಗೀತೆ ನಮಗೆ ಗಾಯ್ತಾ ಅವನು ಕೆದಡಾಯಿ ಗೀತೆ ಮಡಕೆ ಹೊಡೆತ ಬೆಂಕಿಯ ಉರಿತ ಆರಾಧನೆಯಿಂದ ಬೆಂಕಿಯ ಉರಿತ म्हणाकाले पवित्रात्मा देवलो आणि थंयसर सांगडी तुटल्यो आनी कितें जालें आराधना वरवीं. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. कितें अजापां घडिल्लीं आसात आराधनाच्या वेळार. खोरोस आंगभर खोरोस घेवन आयिल्लीं पाटी येता नितळ आंग घेवन पाटीक गेल्लीं आसात. नितळ आंग घेवन खोरोज ना, कांय ना, एलर्जी ना, कांय ना. फकत येवकळसां जेजून केल्लीं अजापां. येवकळसां जेजून कितें अजापां तो करता. हीं अजापां न्ही जावन आदी न्ही आतां ही जाती आसात. हाळे ह्या काळारी जालें न्ही गे येवकळसां अजाप. हांव इटलीन लॅन्सियानो म्हणल्या गांवाक गेल्लो. थंयसर आमच्या हाताचो बी साहेब इटलींत थंय प्रोफेसर जावन आसतना ताणें म्हाका आपणयलें लॅन्सियानो या म्हणून. थंयसर थंय एकलो पाद्र्याक युरोपांत तावन भावार्थ नासतना भावार्थ जिवा करूं म्हणून आयिल्लो. काले करचें म्हाका कळना, ताका पात येवंक जायना. मीच पडयल्यार आनी तूं जेजू आसा गे दवरलें कांय ना, भावार्थ ना. हांव वट्रास एक एक्सरसायज तितलेंत अशें करचें तितलेंत. पूण ताणें मीस सांगतना त्या उंड्याच्या ताटाचेर मांस जालें आनी त्या कालशींतलें वायन रगत जावन भायर येवंक सुरू जालें. आनी तें थंयसर ट्रान्सपॅरंट आयदनांत घालून दवरलां आल्तारीर आसा. थंयच मुखार आमी सांगाता मीस केल्लें भाग देवान आमकां फावो केला. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. तें परिक्षा केलां. अर्जेंटिनांत आदलो पापा फ्रांसीस थंय आर्च बिस्प आलो थंय एक अजाप जालें. तशेंच ते दोनी थंयसर ती वस्तू ती मांस जाल्ली ते परिक्षा करतना तांतलो रक्त ग्रूप एकच आनी एकच मनशाचेर आघात ते म्हणून विज्ञानीनी संवसारांतल्या अत्यंत श्रेश्ठ विज्ञानीनी परिक्षा करून तें दिलां, रिपोर्ट दिल्यात. असलीं अजापां जायतीं आसात. आनी ब्रदर प्रकाशाच्या आराधनांनी तुमी आदल्या आराधना काडल्यार कितलीं हरियेका दिसा एक अजाप म्हणल्यार बरी आसली न्ही गे. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पळया अजापां मस्त आसात. ते अजापां जावंक आमी खंय दवाजे म्हणून ना, पूण आमच्या इगर्जेंत आसल्या साक्रामेंतां पळोवन थंयसर आमी मागणें करून रावल्यार तें अजाप तुमकांय मेळटा. देखून आमी देखोंक ना तरी आमी पातये येता, पळोवंक ना तरी आमी पातये येता. तुजे तीर बरो वचता. ती पातयेनी आमची खंडीत जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. येवकारिस्त आमकां पयणाऱ्यांक खाण आमी गायता न्ही. सोम्या बोके नामी आयल्या यात्रिक आमी बसयल्या गावाक तुज्या आदारार पातयेता. हे कंतार तुमी इगर्जेन साक्रामेंत आमकां म्हणा मागीर सोलोन तोसा घरा
घरा वाट साकसाले कळना वाट साकसाले कळंत ना आराम तुम्ही कांय कंत दुखना यात्रेक आमी सर जावन आसा आनी यात्रिकाचें काण जावन आमकां बासलेगा पयन करच्यांक तेदोळ म्हणसर उरच्या खातीर जेजून हें दिलें देखून जेजू निमाणे वेचा दे तो जाणा हांव आतां मरोन वेतां आनी ह्या वेळार म्हजें शिस कितें करतले एक सुरे जातले की भियेतले की कंगाल जातले की कोळवळतले की कितें देखून जेजून एक वाट सोदली जेजून एक वाट सोदली देखून जेजून तो मोरोंगेच्या आदल्या दिसा सांजेर ताणें वयल्या सालांत थंयसर एक जेवण आसा केलें आपोस्तलांचे पांय धुले आनी थंयसर तें जेवण मोगाचो उपादेश दिलो आनी थंयसर येवकारिस्त घडलो पण हें तुमी करा म्हज्या उडासाक केदोळ म्हणसर आमी मोरता म्हणा सरी तें करूंकूच आसा रावोंक ना करूंकूच आसा जेजूची ती आज्ञा आमी करूंकूच आसा कातोलीक पळय सभेन आमकां तें भाग कित्याक म्हूण सांगल्यार सदां न्हीद आमकां मीस आसा सदां न्हीद आमी कुमगारकान घेत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांगा सद्दां मिसागेची कितलीं जाणां आसा हात वयर घाला व्हेरी गूड मस्त लोक सदां मिसाक येता व्हेरी गूड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ते पळया तें काण आदी म्हाका पयना राष्ट्रीय यात्रिकांक मारुभुमींत दिल्लें काण तुमच्या मालगड्यांनी मोयजेन तांकां कितें दिलें माण्णा खावंक दिलें तें हें कितें म्हण विचारतात माण्णा म्हळ्यार हें कितें म्हण आमी विचारलें बरें न्ही हें कितें अशें विचारलें तांणी हें कितें आमकां कळितावन आयलें तें पडटा सद्दां पडटा विणता आनी ताणें सद्दां हिसून काण घेतले सद्दां तें व्हरून फुट जोगोवन दवरूंक ना थोड्यांनी जोगोवन दवरलें दिसता आमकां 7 दिसांनी सद्दां घाल्या घेवचें म्हणून कुसोन गेलें पळय जोगोवन दवरूंक ना तशेंच आमकांय हांव आयतारा मिसाक गेलां इगेच्या बागलारच आसा ही घर आयतारा गेलां पुरो हप्त्यांत एक दीस मीस पुरो थंयसर अवकाश आसा जाल्यार पळया तें आमकां दिल्लें येदे व्हडलें बाग तें आमी बिलकूल वगडावचें न्हय हांव जाणा एकल्यान परगांवांत आसतना एक फ्लॅट बूक केलें आनी फ्लॅटाक एडवर्टायज म्हणटा घाली इगेच्या लागसारच आमचें बिल्डींग इगेच्या लागसारच आमची फ्लॅट आहा म्हणून हांवें पाद्र्यापा लागीं विचारलें त्या बिल्डिंगांत हांव सद्दां मिसाक येवची कितलीं जाणां आसात पाद्र्यापा पाद्र्याप जाप दिवंक नारगालांनी आसलो कांय कोबार कळा जाल्यार तांकां फाल्यां पाद्र्यापा घेवन गेरावो घाल्यार पळया तली गजाल 1-2 जाणां मस्त पोटी भायर आसतना फ्लॅटां बूक करता इगेच्या लागीं थंय जावन काम जावन रिटायर जावन आयली मागीर इगर्ज थंय काम करतना दुबाय आसलें गोत्ता आसा सकाळीं एक शुक्रारा मिसाक वचा जाल्यार तांणी थंय शुक्रार आसलो आतां आयतार केला कितले पयस पार्किंग करीचें हांव ही कोणाच्या म्हणजे इश्टायकारा गेलो मिसाक वचाय जाल्यार थंयसर हातांत लोब काण घेवन आनी कितें कर तेंकां वस्तू घालून 4 किलोमिटर चल्ल्यांक पार्किंग दवरून मिसाक वचाचें म्हणून लोक फुल्ल भरता हांवें थोडे पळयल्यात तेच लोक गांवांत आयिल्ल्या वेळार 1 म्हयनो रजें ती आयताराय सावन मिसाक आयिल्ले नात काण घाले खंयचे पळय गे थंय भद्रती ना जेजूत तूं जाय हांगा गट्ट फ्लॅट आहा गट्ट जागो आसा माडाचे नाल्ल पडटात
बेगान दुडू आसा चक्कड आसा मागीर कालें पळया हली स्थिती जाल्ली आसा हें आमी सांगना जाल्यार आनी कोणें सांगचें जर तर तेंच मागणें भक्तीपण उरलें जाल्यार आज भुरगीं तांचे जावन शिकतीं आसलीं प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाच्या भावा भयणीनो काम वेचेर आसा मागा फादर प्रमोशन मेळना मागा फादर ताचे उपरांत गांवांत आयिल्ल्या वेळार केदार रजेर आयिल्लो रे पुराय तराय पळोवना फादर आमी एक कुटुंबाकान घेवन भोंवोंक गेल्या बाद्र्यापा पाट येवन देवाक अर्गां दिवंक आयलो रे आयतारा मिसाक बायल भुरगीं म्हणी मिसाक तांकांय कान घेवन गेला आयतारा देव तोडी येवना भुरगीं हसलें आसा गे पळया येवकारिस्त म्हूण सांगल्यार तो एका दिसाक न्ही तो निरंतर यात्रिकांक हर एक दीस कलेक्ट करी जाय हर एका दिसा जेजूची घटाय मागा जाय हर एका दिसा सात जाल्यार हर एका दिसा बिसाक वचून मागा जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोइजेन तें दिलें ताचे उपरांत आनी एकलो प्रवादी एलियास प्रवादी रायांचें पयलें पुस्तक Hours for 19 verse 9 Hours for 19 verse 5 and 8 5 to 8 19 hours for 5-8 म्हणल्यार अशेंच थंय कितें केलें एलिया प्रवादी थंय बडवो ताका कान हाडनायलो आनी बडवो कितें म्हणा लागलो एलियाक 19 5 to 8 तो आड पडलो आणि त्या रुखापंदा न्हिदलो डिप्रेस जालो राणये सोदता जीवशी मारूंक आनी देवा खातीर कितले प्रवादी लागाड काडले आनी कितें केलें देवा खातीर आतां धांवडां हाडटा सक्कड कोणली ना त्या पार्टीन ते आयचो ताका म्हणून सगळे आयले ताका गौरव दिवंक पूण आतां हाका लागाड काडून सोदता कोणी ना वो एकलो तूं धांवता ह्या रुखामळांत वचून बसलो पूण एका देवदूतान ताका आपडलो एका देवदूतान ताका आपड देवान धाडला ताच्या दुताक देव आसा सांगाता देव सोडून घालना ताका आपडलें आनी ताका म्हळें उठ आनी खा येदोळ उपासिनता हो कोणी ताका एलियासा येयले खा म्हूण आपोवंक ना ताका तांच्या घरा दवरल्यार राणयेन हांकां जुशी मारल्यार आमचे लोक पळया कोणी ना हाच्या पार्टीक हो शीद एकलोच धांवला आतां देवानच ताका धाडलें खाण पळया उठ आनी खा ताणें आपणा भोंवती दिश्ट घाली आनी ताच्या माथ्या लागीं इंगल्याचेर भाजलेली एक भाकरी आनी उदकाचें आयदन पळयलें ताणें केलें आनी तो पियेलो उपरांत परतून आड पडलो पूण सर्वेस्पराचो दूत दुसरे फावटी आयलो आनी ताणें ताका आपडून म्हळें उठ आनी खा ना तर वाट तुका भोव लांब जातली तो उठलो ताणें केलें आनी तो पियेलो ह्या खाणाचे गटायेन तो 40 दीस आनी 40 राती होरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगराक चलून गेलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताचे उपरांत 40 दीस आनी 40 राती होऱ्या दोंगरा चलोवन गेलो कांय ना येवकारिस्त त्या पळयणाऱ्यांक आमकां खाण पळया थोडी सांतीन कितलीं वर्सां खाली कुंभारार मात्र जियेल्लीं आसात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पोट भरून खावन कुंभारकान गेल्यार आमकां तो जिरा येना थोड्यांक भोवश्याक तो जिराणा म्हणून सांगल्यार कुडींत ताच्या शिरांनी जेवची सकत वाळोवंक तो सोडिना देखून थोडे वेळ आमकां येवकारिस्ता कितलो आमकां जिंजवार कुंभारकान कितलो जिंजवार 1 घंटो मालगडी 1 दिसाचो जिंजवार करताली 1 दिसाचो जिंजवार कुंभारकान मोन आसची सोनवारा येवन इगेच्या लागीं कोणा घरा रावून थंयसर कुंभसाराक वचून पाट येवन दुसरे सकाळीं कुंभारकान घेवन पाट येवन त्या घरांनी पेज जेवताली आमकां आतां
1 घंटो मात्र 1 घंटो येना भुरगीं थोड्या फटी घट थोड्यांक पाटीन धाडिल्लें आसा चिबींक आम तोंडान घालना भुरगीं युवाजन पर्यंत आयिल्लीं आसात मर्याद ना काऱ्याक तें खायचें कित्याक खायचें फावती मांडी नासतना केल्लें कितें जाल्यात पिडेस्त जाल्यात थोडे तांचे पैकी मरण पावल्यात मोगाच्या भावा भयणीनो या आमी जाणा जावया येवकारिस्त आमकां दिला आमकां एक पयनाऱ्यांक खाण येवकारिस्त आमच्या पिडेंक वखात ओडोला हें सांगलें कितल्या जाणांक ते वखात जावन पावलां आनी आदार जावन पावलां देखून आमचो पापसाहेब सांज जुवां पावल दुसरो सांगता येवकारिस्तान जेजू आसा म्हणया ताचो साक्रिफीस आसा ताचें जिवंतपण आसा ताचो पवित्र आत्मो आमकां देणें जावन दिल्लो आसा पळया जेजू आसा ताचो साक्रिफीस आसा ताचो पवित्र आत्मो आसा देखून येवकाय शेवल्ली आमी पवित्र आत्म्यान भरताव आमकां देव देणें जावन दिल्लो आसा आमकां ताका आराधूंक ताणें आमकां दिल्लें हें देवपण दिल्लें आसा ताचें विधेयपण आसा ताचो मोग आसा कितलें तातूंत आटापलां म्हूण तो सांगता प्रेज द लॉर्ड देखून 15 वर्सांचो सांत तो कार्लो आकुतीस येवकारिस्ट इज माय हायवे टू हेवन म्हणा लागो येवकारिस्त म्हाका सर्गाक वेचो राज रास्तो सर्गाक वेचो राज रास्तो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी कोण येवकारिस्त सेवण आसा गे ताचे मुखार वायट रावोंक सकना खंयचेय वायट रावोंक सकना पळया सांजू क्रिजोस आम सांगता एकलो येवकारिस्तान घेवन भायर येता आसतना कोटी सकत किंकलाट मारून धांवून येता किंकलाट मारून धांवून वेता देखून तुमी भक्तीपणान येवकारिस्ता आराधन करतात सेवतात त्या दाडा तुमचे सांगाता खंयची वायट सकत रावोंक सकना तुमी रावच्या घरांत खंयची वायट सकत रावोंक सकना तुमचो भावार्थ सारको ना जाल्यार कांय करूंक जायना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून आज आमी येवकारिस्त घेवचो तो बरोवशान मरता एम्मावसाची सांबरी ते कितें जालें थंयचो उंडो मरतना जेजूक तांणी पळयलो आनी ते पाटी भरताले आनी पाटी गेले खंय थंयच आपोस्तालां सांगूंक बरोवशान मरले आनी परगट केले जेजू खरो जिवंत आसा आमी पळयलो येवकार सेविल्ल्या एकल्यान वसा मीस जालें वसा म्हणून वेगळी मास आसा हाडूंक न्हय मीस जालें वसा हें जेजूचें मरण आनी जिवंतपण तें जियोंक परगट करूं बरोवशान वसा प्रेज द लॉर्ड देखून रेतीरेक आयिल्लीं मिसाक आयिल्लीं आराधनाक आयिल्लीं कोणेय डिप्रेस जावन पाटलो साध्यत ना आमचो बरोवशाचो स्वामी जेजू आमच्या सांगाता आसा येस म्हणून जाल्यार ताळयो बेटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां आमी साक्रामेंत आराधना आराम करता प्रेज लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनो त्रिंदमेचो दुसरो दीस जावन आसा ह्या सगळ्यान आपोर बायन येवकारिस्तांतल्या जेजू शांत मात्र न्हय येवकारिस्तांत
2 years जावन हे भयणीची जिवीत हांव पळोवन आसा 22 वर्सां आनी ती म्हाका केन्ना मेळ्ळ्या वेळार तिचे सगळे जिवीत टेस्टमनी ती म्हणा लागली हांव पयले जावन कॅरिस्मेटीक आसा पडटा वेता रिट्रीट करता बट एक दिसी हांव मी सुकयना हालेलुया व्हडल्या हालेलुया एक दीस हांव मी सुकयना एक दीस येवकरीस केन्ना रावना तसलो दीस जायचे उठोंक जायनातल्या वेळार हांव मिसा वसनास रावता शिवाय म्हाका उडास लागी मीस सुकयले म्हजे जिविता 22 वर्सांनी मीस सुकयले रेरी बारी उणें जावन आसा हालेलुया आनी ती म्हणा लागली की म्हज्या जिवितान कश्ट येवना म्हण न्ही हालेलुया हांगा इश्यन पळय तिशीन पळयत राव नाका इश्यन पळय आयकाय कित्याक म्हणल्यार थोडे फावटी आमकां कळीत ना की आमी मिसा गेल्यार सगळे आमचे प्रॉब्लम्स कशे फावटी पयस वता ना ते 22 वर्सांनी म्हजे जिवीत इतले समस्या आयले की कश्टा वयर कश्ट आयले म्हाका ब्रेस्ट कॅन्सर जालें तांतूंत हांव सुम्यान म्हाका वास आयले म्हजो पूत एकच फावट ड्रॅगेटीक जालो थंय हांव सुम्यान भायर काडले मात्र म्हज्या घोव एक्सिडेंट जाले थंय हांव सुम्यान भायर काडले सुमार ती म्हणा लागली की सुमार मेजर प्रॉब्लम्स सुमार 13-14 फावटी आमच्या कुटुंबात अशें जालां की मोर्चा तणीर तांव अवघडावर अवघडा अनाहुतांवर अनाहुतां आमच्या कुटुंबांत आयली जाल्यार हर एक दिसा येवकरिस्तांतल्या जेजूचो आदार मागल्या द्वारे आयिल्ली कर्गां आयिल्ली अनवरां ती कशें गेलात म्हूण म्हाकाच कळीत ना हालेलुया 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक म्हणल्यार आमच्या हर एक कश्टान देव आमच्या पक्षान आसा हालेलुया हालेलुया. प्रभाकराच्या पत्रांत 28:30 आनी 1 म्हणटा रोमन चॅप्टर 8:31 त्या खातीर हर एक दीस आमकां कृपेची गरज आसा हर एक दीस आमकां आदाराची गरज आसा म्हणजे आत्तां पर्यंत त्याच भावार्थान ती आसा त्याच विस्वासान ती आसा आज येवकरिस्तांतल्या जेजू हांवें तुवें पळोवंक जाय म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान दैवी सकत येवकरिस्तां वाडोवन ती म्हणटा 22 वर्सां जितले हांवें मागलें तितले समस्या म्हज्या जिवितांत आयला तितले कश्ट म्हज्या जिवितांत आयले जाल्यार हर एक कश्टांत हांवें जेजू पळयले हालेलुया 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 हालेलुया. हे चिंते नाकाच की एकच फुटी आराधना म्हणजे सगळे समस्या पयस वता म्हण न्ही देवाक कळीत आसा ती म्हण इतले समस्या म्हणजे कुटुंबांत आयले इतले समस्या म्हणजे जिवितांत आयले इतले समस्या आयले हे सगळ्या समस्येच्या मदें जेजू उबे रावलो म्हज्या घोवाक मरणाच्या तणींत वाचयले म्हाका मरणाच्या तणींत वाचयले म्हज्या भुरग्याक बंदखणींत सोडयले हर एक समस्ये मध्ये देव उबे रावलो हालेलुया हालेलुया हो म्हजो आनी तुमचो भावार्थ जायचे हालेलुया हालेलुया. नाका मिस आयले तशें म्हणजे पुरो सगळे प्रॉब्लेम एकच फुडें सॉल्व जाले ना हालेलुया हालेलुया. दिसान दीस जेजू तुका आनी म्हाका जियोंक शिकयता त्या खातीर पळया उतार म्हणटा की लोका प्रमाणे शुभवार्तांत 22:2-25 अशें म्हणटा त्या वेळार शिमयाव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमांत येतलो नितीवोद आनी देवबिरांतचो मनीस तो इस्रायलाच्या उदरगतेचे वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो सिम्याव थंय कोण आसलो आयकना सिम्याव थंय कोण आसलो आमचे थंय कोण आसा एक्झॅक्टली हालेलुया हालेलुया पहिल्या कोरिंथीकाराच्या पत्रांत 23:16 म्हणटा की तुमी देवाची मंदिर आमी कोणाची मंदिरां आयकना कोणाची मंदिरां कोणाची मंदिरां ओन्ली रागाच्या आत्म्याक कोडकिसच्या आत्म्याक बेबत्यापणाच्या आत्म्याक अनिष्काळपणाच्या आत्म्या आमच्या जिवितान आमी आज जागो दिवंक नजो हालेलुया आमी देवाची मंदिर देवाचो आत्मा आमच्या भितर वस्तिकान आसा तो देवाचो आत्मा आमकां सोलोन व्हरता तो देवाचो आत्मा आमकां आदार दिता सिम्याव भितर देवाचो आत्मो आसल्या कारणातीर देवाचो आत्मा म्हणटा की देवाचो आत्मा अशें म्हणटा की तुवें जेजू सडवून धरा जेजू पळयल्ल्या शिवाय तूं मरचो नाय हालेलुया हालेलुया कोण म्हणटा कोण म्हणटा सिम्याव कोण म्हणटा आ देवाचो पवित्र आत्मा हालेलुया आत्तां सांगला आत्तां विसरून गेला हालेलुया आनी हांगातल्यान वेताना पुरते विसरून वताले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाचो आत्मा म्हणटा की तूं जेजू क्रिस्ता पळयल्ल्या खेरीत तूं मरचो नाय हालेलुया हालेलुया
देवाच्या आत्म्याचो ताळो ऐकून सिम्याव त्याच देवाच्या मंदिरात कितलोय दीस आसलो. हालेलुया. सगळे आमी उबा रावया. आज आमी येवकरिस्तांतले जेजू पळोवंक जाय. येवकरिस्तांतले जेजूचे दिश्ट कांसूंक जाय. ताचेर आमची नदर लावंक जाय आनी रूपरूपी जेजूक आमी पळोवंक जाय. म्हज्या मोगाचेर एक दैवी सत्याक आमी अनुभव करचे. त्या ती सगळे आमी त्या येवकरिस्तांतले जेजू आराधन करया. तो मोगाळ, तो दयाळ, तो काकूदार, तुझे आनी म्हजे समस्या जाणा जाल्लो जेजू ह्या आल्तारेर येवन आसा. म्हज्या मोगाचेर देवाचो आत्मो आज तुका सांगता की आज जेजू सडवंदरा तुवें पळोवंक जाय. आज जेजू सडवंदर सगळ्यात अनुभव करून तुवें हांगा वचूंक जाय. जेजू सडवंदराची दैवी पदवी अनुभव करून तुवें वचूंक जाय. देवाचो आत्मो तुका ह्या वेळार जागयता. सगळे येवकरिस्तांतले जेजूचे नदर लावया आनी त्या जेजूक आराधन करया. त्या जेजूक स्तुती करया. त्या जेजूक आमी वाखणया. तो आज ताचे रूप तो आमकां दाखयता. तो आज आमच्या काळजांत रास करता. तो आमच्या काळजाचे गाय पेकयता. तो आमचे उण्यापण पयस करता. तो आमची अस्कतकाय पयस करता. तो आमची अडकळ्यो पयस करता. जसे ही भयण म्हण 22 वर्सां हांवें एक दीस चुकाय नासतना त्या जेजूक सेवलो आसला. त्या जेजून सगळ्या अनवरांतून म्हाका राखले. त्या जेजून मारेकाल पिडा म्हज्या दारा लागीं आयली, म्हज्या घोवा लागीं आयली, म्हज्या भुरग्या लागीं आयली. त्या सोम्यान म्हाका राखून व्हेले. कोण आमकां राखून व्हरता? खंयचो मनीस गी, खंयचो व्यक्ती गी, खंयची वस्तू गी? ओन्ली जेजू, ओन्ली जेजू. बापान सर पदवी जेजूच्या हातान दिला. आज म्हज्या मोगाचेर सर पदवेदार जेजू आमचो आमच्या मोद्या हांसर आसा. उडोव न्हय. हे जेजूचे काळीज जावन आसा. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 म्हणटा गे. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 म्हणटा गे हांव कणवळायसो आनी बोळ्या काळजाचो जावन आसा. आज जेजूचे पवित्र काळीज त्या काळजाते म्हाका आनी तुका तो आपोवन आसा. दोनी हात आमचे वयर उबारया आनी येवकरिस्तांतल्या जेजू आमी आराधन करया. येवकरिस्तांतल्या जेजू आमी स्तुती करया. आज जेजू सडवंदराक आमी पळोवंक जाय मात्र न्हय, ताची सकत आमी अनुभव करचे. ताची पदवी आमी अनुभव करचे. जेजू सडवंदराचे सकत अनुभव केल्या शिवाय आज फाटी वचना म्हणून एक निश्चय उदरा. खंयची सकत ओरली पिडा बरी जावची न्हय, ओरले आमचे कश्ट परिहार जावचे न्हय. म्हज्या आनी तुझे काळीज ताच्या मोगाते लासाचे. म्हज्या आनी तुझे काळीज ताच्या मोगाते लासाचे. पावलाचे जिबीत पळया म्हज्या मोगाचेर. पावलाचे काळीज जेजूच्या मोगाते लसून असले, लसून असले, लसून असले. आज दोन्ही हात वयर उबारया. आज पश्चातापाच्या काळजान मागया. पश्चातापाच्या काळजान मागया वळा. कित्याक आमच्या मागण्याक तो कान दिते आसा. उरले सगळे सोडा. तुझ्या पुता विजाय जाय कितें जाय सगळे सोडा. सोम्या कळीत आसा, सोम्या कळीत आसा. आज म्हज्या तुवें काळीज त्याच्या मोगाते लाशाते मागया. सिम्याव पवित्र आत्मा म्हणाला लोगे देवाच्या पुता सडवंदर जेजू क्रिस्ता पळयल्ल्या खेरीत तो सिम्याव मरचो न्हय. सिम्याव मरचो न्हय. पवित्र आत्म्यान त्या कळीत केले. तो पवित्र आत्मा तुमकां स्कळीत करतलो. तुमकां स्कळीत करतलो. खंय एक सांकळी तुमच्या भितर आसा. ती सांकळी एक तुमच्या भितर आसा. जावं खंयचे आडे आज आमकां आडे ते आसा. आमी दुसऱ्याचे किसर सोदते आसा. एक आडे आमकां आडे ते आसा. ह्या वेळार दैवी सगळ्यात अनुभव करूं. दोन्ही हात आमचे वयर उबारया. आज हे सगळे आडे आमचे दोन पयस सोदी दोळे आमचे दांपया कडेन. आनी जेजू काळजातून म्हणा जेजू मोगाळा, जेजू दयाळा म्हणून काळजाच्या खोलायेंत ते जेजू आराधन कर म्हणून ह्या वेळार. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा आराधन आराधन तुका. परत एवढे वडा तळा म्हणया जेजू मोगाळा आराधन. आराधन सगळे खोलायच्या काळजाच्या गुंडायत म्हणा वळा स लाऊडली. जेजू मोगाळा. तो मोगाळ त्या मोगाळ जेजू खातीर उलो मारा. परतून म्हणा, परतून म्हणा. दोन्ही हात आमचे इकडे सकयल दवरया. सिम्याव पेद्रू जेजू 3 पटी म्हणालो लोगे पेद्रू सिम्याव पेद्रू तू म्हजो मोग करताय. 1 पटी न्ही, 2 पटी न्ही, 3 पटी.
सिमांव पेद्रो म्हणालो वय सुम्या हांव तुजो मोग करता. सेम वर्ड परतून जेजू रिपीट केले, परतून सिम्यावन म्हणले, परतून जेजू रिपीट केले, परतून सिम्यावन म्हणले. म्हज्या मोगाचे न्हू सेम वर्ड परत परत उसारा उसारा. ओनली आमी शांत रावल्या त्या क्षणी उसारी आमचे जिबेन ताव त्याच सिमांव पेद्रूक म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या पवित्र चलचो वडील एक पाप साहेब जावचे भाग मेळ्ळे. वय सुम्या हांव तुजो मोग करता, वय सुम्या हांव तुजो मोग करता. पेद्रो एकच पडे सांगून शांत राव येत असले. जेजू कळीत असं सगळे मोग करता की ना की कितें गेलं सगळे जेजू कळीत असं म्हणून येत असले. ना ना दोन्ही हात आमच्या नेट वयर बारया, नेट वयर बारया आणि थोडो वेळ प्राचित कर मागया. आज मी मागूंक आयला प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचे न्हू सिम्याक म्हणटा की आज देवाच्या पुता सुम्या जेजू क्रिस्ता पळयल्ल्या खेरी तूं मरचो न्हय. आज दैवीक सकत आमच्या काळजांत आज अनुभव करचे. त्या शिवाय हो जागो आमी सोन वेची ना. आज मागया आमी मागया मागया आनी म्हणया वेळार जेजू मोगाळा आराधन तुका आराधन तोंड उगड वडा तळा म्हणा परत परत म्हणा. जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा आराधन आराधन तुका जेजू दयाळा सगळे म्हणया वेळार जेजू दयाळा आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन तुका तुझ्या आणि म्हज्या भाग जावन आसा त्या दयाळ जेजू आराधन करचे. आराधन करत जेजू ह्या वेळार काळजाच्या खोलांत आराधन तुका जेजू दयाळा परत परत जेजू आराधन कर म्हणया वेळार आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू दयाळा आराधन आराधन तुका म्हणया सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू म्हज्या काळजाच्या गुणांत तुझ्या काळजाच्या हांव तुका आराधन करता, हांव तुका आराधन हांव तुका करता. स्तुती करता. हांव तुका स्तुती आराधन करता. म्हज्या सुम्या जेजू आराधन म्हज्या सुम्या महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या आराधन तुका सुम्या जेजू आराधन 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 तुका सुम्या जाण जेजू एकले तोंड उक्ते करून जेजू आराधन करया. तोंड उगड वडा तळ म्हणया. कित्याक सिमांव पेद्रू जेजू 3 फावटी म्हणालो पेद्रू तूं म्हजो मोग करताय गे, तूं म्हजो मोग करताय गे, तूं म्हजो मोग करताय गे. सिमांव पेद्रू म्हणालो वय सुम्या हांव तुजो मोग करता. आमी उसारया प्रत्येक तरान सिम्यावक प्रत्येक तरान सिम्याव म्हणटा गे देवाच्या पवित्र आत्मा सिम्याव अशें म्हणटा गे देवाच्या सडवंदरा पळयल्ल्या खेरीत तूं मरचो न्हय. आज दैवी सगत अनबोल्ल्या खेरीत आमी स्वतंत्र भायर वचूंक नसो. म्हळ्यार आमचो भावार्थ आमी वाडोवंक जाय. फर्स्ट पावंडो आमचो भावार्थ आमी वाडोवंक जाय. सेकंड पावंडो आमचे भितरले आडे काण भायर उडोवंक जाय. आमी ह्या आडे येदोळ पर्यंत आमकां आडोवन आमचे आत्मीक जिवीत सकयल घाला. आमचे आत्मीक जिवीत येवकरीत सगळे दैवी सत्तेक अनुभव करूंक जावंक ना. हर एक मिसाव येता मागणे करता दैवी सत्य आमकां अनुभव करूंक जायना. आज मागोवंक जाय. येसू म्हज्या भितर आडे आसा, आडे आसा. साफरो हेरांची खोडी काडते रावची, हेरांचे नांव पाड करते रावचे. दुस्मान काय झगडे कोर्ट केस म्हज्या कितले आडे आमच्या भितर आज आमी दवर नावगी. आज आमच्या ते आडे काडूंक जायना. आमच्या ते आडे काडूंक प्रयत्न केला जाल्यारय जावना. आज देवाचो आत्मो तुका सांगता की हे तुझे आडे हे काड आनी भायर उडय, हे काड आनी भायर उडय. ते आडे आज काडून म्हज्या मोगाचे न्हू म्हाका एक कळीत आसा. एक भावान आपल्या दुयेक बाप बायन शिकाप दिले. बरे उदरगतीचे मट्टार पावयचे
आनी म्हज्या तुवेक वर्त्या पावंड्याचेर पावयच्यो बारी आशा आसता जाल्यार कितें अडकळत वरी जावंकच ना वयर वयर समस्ये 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 एका दिसा भिकार काडटाच्या रितीरेंत कन्वेन्शनांत आयिल्ल्या वेळार तो हात वयर मागता आसतना देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजे भितरले अडकळ्यो म्हाका कळीत कर कित्याक म्हजें तूं त्या स्वता सांपडते आसा म्हाका तूं कळय सडनली एक वायस ताका आयकलो आज तांव तुजे भितरल्या आडे म्हणल्या स्वराच्या आत्म्या तुजी भितर भायर घाल आज तावन हांव तुज्या दुयेची वाटूक ते करतलो वन वर्ड कोणें सांगलें आयकलें कोणें सांगलें स्टेजीर तवनी खंय तवनी कांयच कळोंक ना ताणें त्याच दीस दिमी घालें तें आनी सांगलें की सोम्या काळज जाता हांव तुका आराधन करता म्हजें काळीज उगडलें म्हजी मोत तुवें उजवाडायलें आज तो म्हाका कृपा दी सोम्या ह्या वायटा पाठ करूं ह्या वायटा पाठ करूं ह्या वायटा पाठ करूं त्या दिसा तिनूय पटी पिवचो मनीस कंप्लीटली ताणें स्टॉप केलें ओन्ली येवकोरिस्तांतल्या जेजूच्या कृपेद्वारे आनी त्याच्या मजतेद्वारे म्हज्या मोगाच्या न्हू 7 म्हयन्या भितर ताचे भुरगे आयर्लंड स्टडी केले मात्र न्ही त्याचं काम करता मात्र न्ही भोव आपुरबायचे शिकाप ते शिकोवन आसा ताळयो पेटोवन आमी जेजूक अर्घा दिवया म्हज्या मोगाच्या न्हू दोनी हात आमचे वयर उबारया येवकोरिस्तांतल्या जेजूच्या मुखार आज आमचे आडे भायर काडून जेजू आमच्या मदें आयला सिम्या बरी म्हणूंक जाय देवाच्या पुता जेजू क्रिस्तांक पळयल्ल्या खेरीत आज ही सुवासना पाटी वसना म्हज्या तोच जेजू आज तुका आनी म्हाका मेळोंक आयला तोच जेजू थोड्याच वेळांनी मिस्ट बलिदानान म्हज्या आमच्या काळजा भितर येता महान कृत्य आमच्या मदें तो करना आसा दोनी हात नेट वयर बारया आनी म्हणया परतून येपटी जेजू मोगाळा म्हणून ते जेजू काळजात आमी आराधन करया स्तुती करया वाकण्या आनी सगळे तोंड उक्तार म्हणया वेळा वडा तळान तोंड उक्तार म्हणया वेळार जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू मोगाळा सगळे म्हणया आराधन तुका जेजू दयाळा तोंड उगड म्हणया जोणेकले दयाळा आराधन जेजू दयाळा दयाळा आराधन तुका दयाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका जेजू दयाळा जेजू दयाळा म्हणा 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 जण जेजू पळा म्हणा दयाळा आराधन जेजू दयाळा दयाळा आराधन म्हणा जणकले दयाळा आराधन जेजू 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 Call upon the name of Jesus. Call upon the name of Jesus. Call upon the name of Jesus. Ulamar te Jesu chena. Te Jesu chena ulamar. Ulamar te Jesu chena mani maune awala Jesu. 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 Jesu dayala. Jesu dayala. Bapak, Bapak, Aradan.
पवित्र आत्म्या तुका आराधन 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 त्रिएक देवा आराधन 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 सगळे म्हणा आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका म्हणा वडतळ म्हणा आराधन तुका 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 दोन्ही हात तुमचे वैर मारिया दोन्ही हात वैर मारिया दोन्ही हात वैर मारा आराधन करा वळा तुझ्या पिढा समापेत आराधन करते राव देवसराक आराधन करून जेजूक जायना तुझे समय आराधन करून जायना समय सोड सदे वळा तुझे पिढा सोड सदे तोंड उगते म्हणा आराधन तुका म्हणा डोळे तापा आराधन करते राव आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका तुझे कॅन्सर सेल्स तुका सोड सदे शॉर्ट सदे शॉर्ट सदे शॉर्ट सदे आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका म्हणा म्हणा वडतळा आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका शरीफोर दैवी संगत अनुभव करते असा मेंटल दैवी संगत अनुभव करते असाय रक्त कॅल्विन दैवी संगत सुमेश अनुभव करते असाय यावेळा रीना दैवी संगत अनुभव करते असा वेळा सेबेस्टिन दैवी संगत अनुभव करते असा वेळा शुभाव दैवी संगत अनुभव करते असाय जोसेफ दैवी संगत अनुभव करते असाय सुजी दैवी संगत अनुभव करते असाय सिमाव दैवी संगत अनुभव करते असाय दैवी संगत स्पर्श करते असा वेळा दैवी संगत स्पर्श करते असाय जीसस टच तुझ्या होली प्रगत तुझ्या वळणून द्या वेळा वळणून दे म्हणा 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 आराधक कितना लोकांचे तू हात काढता असा वेळा कितना लोक जॉर्ज जेजू तुझ्या पिढ्याचा सोडायचा असा वेळा प्रवीण जेजू तुका सोडायचा असा वेळा क्लिओपस जेजू तुका सोडायचा असा वेळा कोणाके बावला दुख असले जेजू कंप्लेंट सोडायचा असा वेळा कोणाच्या पायांच्या कडे कठीण फडफड असले जेजू तुका हात काढता असा वेळा दैवी संगत तुका स्पर्श करता असा वेळा दोन्ही हात वैर बाराने म्हणा आराधन तुका आराध सर्व तुझ्या मोदल असा आज पुढे देव तुझे सांगत असा आज पुढे देव तुझे सांगत असा होरी आमची माय आम्हा सर्व कधी मिरवणी करत असा वेळा बदेव शांत आणतो सडक लगत मागून असा वेळा काही जेजू आराधन संता देव सरादय राहो सायना सर आमच्या मोदल असा सर आमच्या मोदल असा सर आमच्या मोदल असा आराधन तुका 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 आराधन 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 मोठे रवतड वेळ तुझे पिढाचे उभाराने तोंड उंचकर मोळा त्या काय जाण्याचे विजाचे समस्ये आजच तुका सण असते तुवे अप्लाय केले विसा तुका परतोन मेळो दे तुवे अप्लाय केले विसा तुका परतोन मेळो दे आवडा दैवी संगत स्पर्श करू दे दैवी पद स्पर्श करू दे येवकरी स्थान जेसू काळजाचा तुका आम्ही आराधन करता आराधन करता आराधन करता आराधन आराधन आमची पिढा आमका सोट असू दे आमचे कष्ट आमका सोट असू दे देवसरा काळोखाच्या पदवेक नाडीच्या संख्येक आमच्या जाग्यात आमच्या सुवातेत आमच्या घराब्यात त्यांच्या पदवेक अधिकार ना अधिकार ना अधिकार ना सर आमच्या मोदे सर आमच्या मोदे जेसू आमच्या संगता आराधन करया प्रार्थना जेसू सर्वांना पळवसा जेसू सर्वांना सगळं अनुभव करीचे अनुभव करीचे अनुभव करीचे येवकरीस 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 सोडता आराधना
दोन्ही आमचे हात जोडी आणि म्हणूया ओनली जेजू आराधन कर देवसाला आराधन करू जेजू जायना लाऊडले वडता म्हणूया आराधन स्वादी सक्रामेंता Eucaristantल्या Gesù Eucaristantल्या Gesù हांव तुका आराधन करता Eucaristantल्या Gesù दोन्ही हात आमचे जोडया दोळे आमचे धांपया प्रत्येक तरांक सुमार 21 सणां कुटुंबां ह्या वेळार तुम्ही तुमच्या भुरग्यां खातीर मागूंक आयल्यात तुमच्या भुरग्यांची विजाचे समस्ये हायर स्टडी वचून त्यांचे विसा मेळोंक जाय मेळना जांफ्रो खंयचे वायटाक दीस सांपडला परत्यान आराधन करता म्हणून मागता आसतना ह्या वेळा जेजूच्या हातान तुमच्या भुरग्याक समर्पित करा वेळा तांची सांकळ तुटोवं दी कित्याक आज तुका आनी म्हाका जिवंत जेजू आराधन करचे भाग फावो जाला म्हज्या मोगाचे न्हू संवसारांत कितलोय लोक आसा खंय खंय आसा जांफ्रो तुका आनी म्हाका भाग फावो जाला सिम्यांक ते भाग फावो जाले रूपरूपी जेजू पळोवंक म्हज्या मोगाचे न्हू जिवंत जेजू मुखार आमचे समस्या घेवन आमी आयल्या आमचे कश्ट आमी घेवन आयल्या जायत्या लोकांची भुजाची दूख आसली सुमार ह्या सुवात 23 जाणांच्या भुजाची दूख जेजून कंप्लीटली पयस केला कित्याक तूं आराधन करता हात वयर मारता आसतना त्या पावलांक असे दूख जेजून आपणाचेर घेवन तो कंप्लीटली फ्री केला आणि सुटका लाभयला उतार म्हणटा की इसाया प्रवाद पुस्तकां 50:3 वळ 4 आणि 5 आमचे सगळे रोग ताणे ताचेर घेतला प्रकाशाद्वारे नाही येवकरिस्तान जेजून ताणे म्हजो आणि तुजो रोग ताणे ताचेर घेतला म्हजे उण्यापण म्हजे अस्कतकाय म्हजे एंग्जायटी म्हज्या बॉन्डेजेस म्हजे इराराय कित्याक सगळे जेजून ताणे ताचेर घेतला आणि म्हाका आणि तुका सुटका तो फावो करते आसा खंयची पिडा तुझ्या भितर आसूं दी खंयचे समस्या तुझ्या भितर आसूं दी खंयची अस्कत काय तुझ्या भितर आसूं दी तो जेजू ह्या वेळा तुझे उण्यापण आज म्हणटा क्लॅरा तुझे उण्यापण म्हाका दी आज म्हणटा गे प्रत्येक लॉरेन्स तुझे उण्यापण म्हाका दी तू कित्याक धन रावलाय म्हाका दी ह्या वेळा हांव घेवंक म्हूण ह्या सुवातेर येयला सगळे आमचे हात जोडया परतून ते गायन मनशा पयले म्हज्या मोगाचे न्हू दोन्ही हात आमी जोडया एकडी आमचे दोळे धांपया अनुभव करा दोळे धांपा आनी म्हणा ह्या वेळा येवकरिस्तांतले जेजू हांव आनी म्हजे कुटाम तुका आराधन करता कोणे म्हणलें उतार जोशुआ म्हणटा की देवा हांव आनी म्हजे कुटाम देवा तूं एकल्याक शिवाय कोणाकच आमी आराधन करिना खंयचे म्हजे भितर आडे सवयो ताका आराधन करिना येवकरिस्तांतले जेजू ओनली तुका दोन्ही हात आमचे जोडया दोळे आमचे धांपा प्रत्येक तरान पाटीत कोणाकी इतली दूख घडये येवन आसा इथे वोट धरल्या बरी आसा जेजू तुका फ्री करते आसा सोडयते आसा वेळा दैवी गुण जावची सकत तुझ्या कुडीच्या विश्व्यांनी वळण येते आसा वेळा कितले बाबडे जेजू हात लायते आसा वेळा दोन्ही हात जोडया आणि सगळे विश्वासान 3 पटी म्हणया येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजे कुटाम तुका आराधन करता येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजे कुटाम तुका आराधन करता येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजे कुटाम
तुका आराधन येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या जेजू हांव आनी म्हजे कुटुंब हांव आनी म्हजी भुरगीं हांव आनी म्हजे कुटुंब तुका आराधन करता सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर हालेलुया येवकरिस्तांतल्या जेजू देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या पिडेच्या वायट सत्तेतावन म्हाका सोडय सुम्या म्हाका सोडय सुम्या म्हाका सोडय सुम्या म्हाका सोडय सुम्या हालेलुया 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 दोन्ही हात आमच्या नेट वयर बारया परतून सगळी आराधना भाग्यावर म्हणया सगळी एकच मागणे आराधन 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 काळ जाता तोंड उक्ते करून ओनली ते जेजू आराधन करा दोळे दापून आराधन करता असताना देवाचो दैविक दूत तुका दिश्टी पडटलो आणि जेजूची खरी वळख तुका दितलो पवित्र आत्मा तेडे उलयतलो आयच्या दिसा तो पवित्र आत्मा म्हणटलो की आज तू जेजू सर्वांची सकत तू अनुभव करते सकत तू अनुभव करते सकत तू अनुभव करते दोन्ही हात वयर भर म्हणया वेळा आराधन स्वादी सक्रामेंता म्हणा जाणकले स्वादी सगळे मेळोन आराधन आराधन सक्रामेंता Sacramento, Aradhan, Aradhan, Swadi Sacramento, जिवंत जेजू हजर आसा आराधन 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 सगळे मिळून सगळे वडतळ्या आराधन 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 तळव तापून काळजातवर म्हणा काळजातवर म्हणा काळजातवर म्हणा हे सगळं तुमच्या जीवित वाढवणे होते येवकरिस्तांतले सगळं आमच्या कुडीच्या विश्वर वाढवणे होते वडा येवकरिस्तांतल्या जेजू आमच्या सगळे समस्या तू कळीत असा आमचे कष्ट तू कळीत असा आमच्या उड्यापोट तू कळीत असा आमची इरादे तू कळीत असा आमचे असमाधान तू कळीत असा जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड जेजू आपोड वडतळा वडतळा आराधन हालेलुया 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 we worship you Lord glory hallelujah महिमा वाकणे स्तुती पदवी राय सुरायतो धनियसो धनितो आमचं सर्वंता आमचं जीवदत्ता आमचं रचना आमचं पसना आमच्या जीविताचे सर येवकरिस्तांतल्या जेजू तुका आम्ही आराधन करता तुका आम्ही आराधन करता तुका आम्ही आराधन करता सेलेस्टेन दैवी सगळं तू अनुभव करते असा वेळा आराधन तुका जेजू आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका पदवी महिमा स्तुती हालेलुया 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 तुम्ही म्हणा आराधन स्वाधीन सक्रामेंता आराधन आणि वडतळ्यान
हालेलुया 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 येवकरिस्तांतल्या जेजू येवकरिस्तांतल्या म्हज्या सोडवंदरा म्हज्या जीवदातारा हांव तुका आराधन करता म्हज्या रचणारा म्हज्या बसणारा म्हज्या जिविताचे जरी म्हजे दाय दखय हालेलुया जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या सोडवंदरा हांव तुका स्तुती करता हालेलुया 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 24 जाणांच्या भुजांतले दूख जेजून कंप्लीटली आपणाचेर घेतला तुझे भुजांत असले दूख जेजून पयस केला तुझे दोन्ही हात वयर बांद पळय तुझ्या भुजांत घडये घडये दूख आसताले ते दूख नापयस केला जेजून आज कोणाक ते आपडला बरेपण लाभला येवकरिस्तांतल्या जेजूच्या जे साक्षीदार जावन तुझे दोन्ही हात वयर भरून ते जेजू साक्षीदार कोणाक बरेपण लाभला मात्र दोन्ही हात वयर भर कोणाक ते बरेपण लाभला जायत्या बाबड्या ताळयो पेटोवन आमी जेजू अर्घा दिवया हालेलुया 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 एकडी बसया म्हज्या मोगाचें मागीर ह्या जग आमच्या जण एकल्यांच्या गरजा खातीर मागतालो जण एकल्यांच्या गरजा खातीर मागतालो म्हज्या मोगाचें एक फावटी दानियेलाक एक दर्शन अपूर्वायेचें दर्शन दानियेलान पळयलें डॅनियल चॅप्टर 10:10 आनी दानियेला इतले भिरांत दिसले की ते दर्शन ओन्ली दानियेलान मात्र पळयलें दानियेलाच्या सांगात आसतना कोणाक कितें दर्शन पळोवंक मेळोंक ना जाल्यार हे दर्शन दानियल पळयता आसतना ताच्या सांगात आसतना इतले भिरांत दिसले की ते थंय धांवून गेले आनी लिपोवन बसले दानियल ते दर्शन पळयता आसतना एकच फुडें धरणीर पडलो आनी ताचें तोंडच धवे धवे जावंक लागले तितलो तो भियालो हालेलुया हालेलुया म्हटलं हालेलुया हालेलुया तिका जाल्यार दवरून तुमी तांकां पळयना तुमी येवकरिस्तांत जेजू पळय हालेलुया हालेलुया आमचे प्रॉब्लेम एकलो हल्लार पुरो ताकाच पळयता रावता हालेलुया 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 हालेलुया. ओन्ली आमी आयज 1 घंटो ते जेजूचेर नदर लावन रावंक जाय हालेलुया हालेलुया. 1 घंटो ते जेजूचेर आमी दिश्ट कांचो रावया हालेलुया हालेलुया दिशेने खंय आमची ध्यान म्हाकाय पळयनाका ओन्ली जेजू पळय हालेलुया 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 हालेलुया. हे 3 दिसांनी कितें ना कितें आमी हांगातून घेवन वचूंक जाय हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. या त्रिंदमेच्या 3 दिसाच्या नव्यानांत भाग्यवान सांत आंतोनीच्या हातांत आसलो येवकरिस्तांतले जेजू हांवें ती वळखून घेवन पाटी वचूंक जाय हालेलुया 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 या हालेलुया. 3 दिसां म्हज्या मोगाचें प्रत्येक भाग्यवान सांत आंतोनीन भुकेल्ल्या गाडवाच्या मुखार येवकरिस्तांतले जेजू हाडल्या वेळार त्या गाडवान जेवण खाण सोडले आनी येवकरिस्तांतले जेजू आराधन केले आज तोच भाग्यवान सांत आंतोनीच्या फेस्ताची तयारी जावं ह्या सुवात्या त्रिंदमांत आमी भाग घेवन आसा आज म्हज्या मोगाचें हांगा आसा ह्या आल्तरान आसा येवकरिस्तांतलो जेजू उड्याच्या रुपांत आज त्या जेजूची दैवी सकत हांवें आनी तुवें जोड घेवन ह्या सुवातेर पाटी वचूंक जाय हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. वडत हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया दानियेलाच्या पुस्तकांत 10 वळ 10 म्हणटागी पूण तेन्ना एका हातान म्हाका आपडलो दानियल ते दर्शन पळयता आसतना एकच पटी सकयल पडलो मात्र न्हय की म्हज्या मोगाचें ताचें तोंड धवे धवे जावंक पावले हालेलुया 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 तेन्ना दानियेलाक एक हात आपडूंक लागलो आनी म्हाका उतार म्हणटा की पूण तेन्ना एका हातान म्हाका आपडलो आनी म्हाका म्हज्या हाताचेर आनी दिमेचेर उठयलो ताणें म्हाका म्हणलें दानियल देवाक भोव मोगाच्या मनशा हो हात दानियेला आपडूंक लागलो आनी म्हणा लागलो की दानियल देवाच्या भोव मोगाच्या मनशा कित्याक हे उतार दानियेला पावले दानियल एका निजा देवाक आराधन करनासलो दानियल पितीसपणा वळख जावना दानियल सकाळी दनपरा सांजेर एका निसा देवाक आराधन करतलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हे दर्शनांत एक दैवी सकत दानियेलान पळयली हे हात दानियेला आपडलो आनी म्हणालो की दानियल देवाच्या भोव मोगाच्या मनशा मोगाचें न्हू आज जेजू म्हणटा आमकां जण एकल्या तूं म्हजो साकोर न्हय इश्ट तूं दिसान दीस करगाते आसय दिसान दीस दोळ्यांत तुका गळयते आसय दिसान दीस तूं कश्टांत वळख जालय जाल्यार
ते आडे तू काढूंक तयार नाही. तू आजून त्या भुरग्याक दुरसा ते असय. म्हजो पूत म्हाका पळयना, म्हजे सून म्हाका पळयना, म्हजो पुतान म्हजो पूत घर सोडून गेला, म्हज्या सुनेद्वारे म्हजो पूत म्हाका सोडून गेलो. आज एक घडी ते आडे काण सोडा. ते आडे नाका होड ना. ताच्या टायमार तो गेलो, नो प्रॉब्लेम्स. पुता हांव तुज्या खातीर मागता, उलया, फोन करया, उलया तुमच्या सुने लागीं. ताच्या द्वारे तुजो पूत सपरेट जालो म्हण चिंती नाका. तुज्या आदाराक तुजो जेजू ना गी. साम 121:2 म्हणटा की हर एक दीस तुज्या आदाराक तो जेजू आसा, शिवाय तुज्या पुतान तुवें सुनेन जाव्यान नाही. जावं फुडो आमी मनशां संवसारांत ती आमकां आदार दिता, डॉक्टराडे व्हरतात आनी खंय व्हरतात, जेवण हाडून दितात, पळयतात, तितलोच. आमकां जण एकल्यान संवसारांत एकल्यानी आयिल्ले एकल्यान तो संवसार. आमी कित्याक कोणाचे दूस सोडचे, कोणाक कितें, कोणाचें नांव कितें आमी पाड करचें, कितें आमी शीण उसारूंक जाय. दानियेलाक म्हणटा देवाच्या भोव मोगाच्या मनशां आमी देवाची मोगाची जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज कश्टांत आसा आमी देवाच्या भोव मोगाची. परतून म्हणटा देवाच्या भोव मोगाची आमी जावन आसा. भोव मोगाची आमी कित्याक कश्टांत आसा, कित्याक त्या कश्टांत भितर सरून रावल्या. भायर या म्हज्या मोगाचे, भायर या. आज भायर येवचो वेळ जावन आसा. आमी थंयच आमच्या आडे ते काडूंक आमी तयार ना. हांवें खंयची चूक केला, कोर्टान केस म्हज्या भावान गेल्ली, हांवें खंयची चूक केला ना. आमी खालती जावया, कितेंय जालें बसया, उलया. म्हज्या मोगाचे न्हू, सुमार 15-20 दिसा पयले एका कुटुंबान म्हाका एक कॉल करून म्हणलें, तांची एक गडीत अशी आसली, ब्रदर एक दीस दनपाराचे मागणें आयकत आसतना म्हज्या चेस्टांत एक गांठ आसली आनी म्हाका जायते भंय आसले. सदां मागताली, डॉक्टराडे वचूं नाका. म्हाका ही गांठ व्हड जाते आसली आनी एक ते तांबडी जावंक सुरू जाली. आनी एक दीस दनपाराच्या मागण्यात हांवें मागलें, हे सोम्या ही गांठ व्हड जाते आसा, जेजू म्हाका आपड, जेजू म्हाका वयसा लागीं वचूं नाका, तुवेंच म्हाका हात लायचे, तुवेंच म्हाका. सडनली म्हज्या मतींत येयलें, तुजे भितर आसले आडे कित्याक तूं पयस काडी न्ही. ही गांठ एका क्षणा भितर म्हज्यान बरें करूंक जायना गी. कित्याक आनी तेन्ना सडनली म्हज्या मतींत परतून आयलें गी, जायते दीस म्हज्या भावा खातीर हांव मागून आसलें. कित्याक भावान म्हजेर केस घाल्ली, भावान म्हजी चूक नासली, भावान म्हजेर केस घाल्ली. मागणें जालें आनी क्विकली हांव रिक्षा धरली, म्हज्या भावाच्या घरा गेली. बसली आपूण त्या लागीं, तो उलोवंक तयार ना. बसली आपूण त्या लागीं, पळय बाबा आमी कित्याक झगडटे आसा, कित्याक कोर्टान केस घालाय तुवें, म्हाकाय कळीत आसा, तुकाय कळीत आसा. एक काम करया, आमी सटल करया. जे कितेंय जालां, वॉट एवर तुका दिवंक जाय तें दी, वॉट एवर कितेंय जावं आमी आज सटल करूंक जाय. सटल केल्ल्या शिवाय हे घर सोडून हांव पाटी वचों. म्हाका सेटलमेंट जायचें. कित्याक म्हळ्यार तूंय मागणें आयकता, हांवूय मागणें आयकता. हांवूय तेजे सोम्या आराधन करता, तूंय त्या सोम्या आराधन करते. तूंय त्याच इगर्जे वयते, हांवूय त्याच इगर्जे वयता. तूंय येवकरिस्तांतले जेजू येवकरिस्त जेजूक सेवते आसाय, हांवूय त्या जेजूक सेवून आसा. कित्याक आमी दुस्मान काय दवरिचे. जे जाला वॉट एवर तुका दिवंक जाय तें दी. दिना जाल्यार व्हड ना, कोर्ट केस पाटी काण सोड. म्हज्या मोगाचे न्हू, लास्ट तो भाव म्हणा लागलो गे, जायत हांव चिंतून तुका सांगता. आनी ही भयण संतोशान घरा पाटी येयली, संतोशान. त्याच राती न्हिदल्या वेळार ही गांठ फुटली आनी सगळे उदक वाळून गेले आनी ती क्लियर जाली. हालेलुया. आडे कॉमन थिंकींग जावं जाय. आडे म्हज्या मोगाचे न्हू, एक हप्त्या भितर ती सेटलमेंटाक आयली. जे कितें कोर्टान केस घालच्या पयले तांचे समस्या आसले, खंयच्या कारणाक ती झगडटाली, भावान क्लियरली एका उतरान क्लियर केली की बाये तूं कितले जायची. भयण म्हणा लागली की तूं कितले दिते तितले घे. ना बाये तूं सांग. पयले म्हणटाले कितें, म्हाका इतलेच जाय, हांव दिना. परतून बाये तुका कितले जायचे. पळय उतरां कशें टर्न जाली, कशें पळय समजून ती आयली. देवाचो आत्मो काम करूंक सुरू केलो. केदाळा ही भयण ताच्या घरा गेली, उलयली, बसली, अजापा जिवितांत देवून आयली. म्हज्या मोगाचे न्हू, रायट डिसिशनाक आयली, सेटलमेंट जालें. ती कोर्टाची केस करून दोगांय जाणां तयार जाली. आज ती कुटुंब समाधानान आसात. हालेलुया. एक फिरगस, एक निजदेव, एक सोडवंदार, त्याच जेजू आमच्या जिबेर घेता. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी खंय आसां त्याच फिरगेचे वेता. शांती दिता आसतना एकामेकाचें तोंड आमी पळयना.
त्याच येवकरिस्तांनी जेजू आमेन म्हूण हांवें घेता तुवें घेते. म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी खंय आसा खंय आसा खंय आसा इकडे चिंतून पळया. आडे आमकां आडयते आसा गी आडे आमकां आडोनूच आसा गी किसर मात्र दिसता गी भावान घाल्ली कोर्ट केस भयणीन झगडाल्ली उतरां मात्र दिसता आसा गी म्हजे भितरले आडे काडया केदेश जावं ल्हान आडे या व्हड आडे ते हुमटून काडया. आज तो जेजू तुका आदार दिता. हे 3 दीस त्रिंदूम तुमच्या जिवितांत एक सक्सेसफुली जातालो. तो भाग्यवन सांतान तो येवकरिस्तान ते जेजू तुज्या मुखार हाड येता आसतना ते जेजूक सांगा सोम्या आज कांय मागना त्रिंदुमांत कांय मागनाकात. कितें जाय ते जेजू कळीत आसा कितें जाय ते जेजूका मागचें सोडा. आज मागा सोम्या म्हज्या भितर कितें आसा तें सगळें तुका कळीत आसा. म्हाका कृपा दी आदार दी बळ दी. म्हजें दुयेंत तशें केलें म्हज्या पुतान तशें केलें. इतलीं वर्सां आमी कॅरिस्मेटीक जावन इतलीं वर्सां आमी देवाचें उतर आयकून परतून थंयच आमी सांपडून रावून तेच उतार परतून उसार तें आसा गी. म्हज्या पुतान कोर्टान केस केली म्हजो पूत म्हाका पळयना म्हजें धूव म्हाका पळयना म्हजो घोव अशें करता म्हजे बायल अशें सोण सोडा. त्या ती सिमांव पेद्रू जेजून 3 फावटी विचारले सिमांव पेद्रू तूं म्हजो मोग करताय गी वय सुमी हांव तुजो मोग करता. दुसऱ्या फावटी तूं म्हजो मोग करताय गी वय सुमी हांव तुजो मोग करता. तिसऱ्या फावटी तूं म्हजो मोग करताय गी. आतां सांगा सोम्या म्हज्या भितर अजून तितले नेगेटिव्ह उतरां अजुनूय आसा. परतून ते हांव रिपीट करते आसा. शिरा गाळी दुस्मानकाय राग द्वेष सगळी आमच्या दोन्ही हात आमच्या काळजा दवरा. इकडे बसा दोन्ही हात काळजा दवरा. मागा ह्या वेळा ह्या सग मागतालो आमच्या सगळ्या भावांनी जिवीत एक निर्मळ काळीज जावचे खातीर एक पवित्र आत्म्याची दैवी सकत आमी अनुभव करचे खातीर एक घालते काळीज. म्हज्या मोगाचें न्हू सांजे पर्यंत ह्या संवसारान आमी आसा म्हणलें आमकां निर्धार ना गॅरंटी ना. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी कित्याक त्याच सांकळें तेच आडे दवरून आमी बसोंक जाय. तेच आडे दवरून बसोंक जाय. आमी जणकली देवाच्या भोव मोगाची भुरगीं जावन आसा. देवाच्या भोव मोगाची भुरगीं जावन आसा. देवाच्या भोव मोगाची भुरगीं जावन आसा. ही भयण आपल्या भावाच्या घरास गेली ताणेंच कोर्टान केस त्या घरा गेली उलयन म्हणाले तुझे हे घर सोडून पाटी वचना केदाळा पर्यंत तूं सेटलमेंटाक येनाय दिलार जागो दी ना जाल्यार होण ना म्हाका सेटलमेंट जायची कित्याक तूं म्हजो भाव आवयच्या गर्भांत आमी सांगत आयल्या संवसाराक त्या एक आंगण्यात आमी खेळल्या एक बशेंत आमी जेवल्या म्हाका सेटलमेंट जाय. जे जालें मनशां आमी तुवें उलयलें हांवें उलयलें जाला आज सेटलमेंट म्हज्या मोगाचें न्हू. आज देवी देस म्हणटा आयजाया चॅप्टर 1:18 म्हणटा ये बस आमी उलोवन पळोवया. आज जशें भयणीन भावा कडेन गेली तशें सर्ग आनी संवसार असलो देव म्हणटा की ये बस आमी उलोवन पळोवया. तुज्यान जायना जावं पुरो ते भायर काडूं ये बस उलोवन पळया ते मायंड खंय व्हरी नाका उलोवन पळया. आज समी सांगता हांव तुज्या भितरले आडे आज पयस काडटा तुज्यान जायना म्हाका कळीत आसा हांव ते आडे पयस काडटा तूं भिया नाका. आज दानियेला सांगले उतरास देव आमकां परत आनी परत म्हणटा की कित्याक दानियेला देवाच्या भोव मोगाच्या मनशा परतून म्हणटा डॅनियल चॅप्टर 10:12 ताणें म्हाका म्हळें दानियल भिया नाका कित्याक जाणवाय जोडूंक आनी तुज्या देवा मुखार तुकाच खालतो करूंक तुवें मन दिलाय. त्या पयल्या दिसा थावन तुजी उतरां देवान आयकल्यात. काल थावन त्रिंदमाच्या पयले काल थावन आज फाल्यां कितें तूं मागताय तें सगळें देव आयकते आसा. हांगा म्हणटा की भोव अपुरबायचे उतार पळया प्रत्येक त्या पयल्या दिसा थावन कितें मागणें केलें सगळें तुज्या उतरां देवान आयकला. इकडे आमचे दोळ्यांत आमचे हात आमच्या काळजात दवरून ह्या जाग्या वेळार तुमच्या खातीर मागतालो समेची दैवी सकत तुजी जिवितां वाडोवन येवचे खातीर येवकारेस्तान ते सकत तुजी जिवितां वाडोवन ह्या वेळार तो मोगाळ तो दयाळ तो काकुळदार जावन आसा ती सकत तुका स्पर्श करून दी ती सकत तुका फर्स्ट पावंड जावन आसा. आमचे भितर एक आडे आसा
ते आडे हुमटून वेचे देव सर आमकां म्हणटा ना तुजी चूक ना तुजी चूक ना तुवें सगळें वांटे करून दिलें सदां आनी भुरग्यांनी गुड मॉर्निंग म्हणीचे तुवें तुजी आस 2 एकर सगळ्या भुरग्यांक वांटून दिलें तुवें ल्हानशा जाग्यार ल्हानशा घरांत आसाय भुरगीं सगळे बरे बरे फ्लॅटांत आसात हर एका मॉर्निंग ताणें गुड मॉर्निंग म्हणीचे ते देव सर म्हणटा हांवें आनी तुवें खालते जाल्ल्या द्वारी देव हर एका दिसा आपल्या दुतांक दान गुड मॉर्निंग म्हणलें एक उतार तो दितास देव आपल्या दुतांक हर एका दिसा तुज्या दारा लागीं धाडटालो कित्याक म्हळ्यार देवाच्या बोगास मनीस तूं जावन आसाय त्या खातीर कोणाक क्षीण करनाका कोणाक आज दुरसा नाका कोणाची खोडी काडची नाका कित्याक आज मोगाचे उतार मोलादीक उतार आमी आयकला ह्या सगळ्या तुमच्या खातीर मागतालो Hallelujah, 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 सोनिया जेसू तुझ्या आम्ही पाती येतो सोमिया आमच्या दोळ्यान आमच्या मोती दाच्या काळजानाचे न्याडे या घडी काण सोड सोमिया तुझ्या हातान समर्पिता हे पायांत समर्पिता आमचो राग हागे सगळे आणि किती आसात आमचे स्वार्थ किती आमचे वाईट सवय हरी एक या पायांत आमी दवरता सोमिया तुझ्या बाप आम्हाला रक्त बळान मागता असताना कोणाय की खंयच्याय रितीन हे काडूंक कस जाता कितें तांचे ते राजकार जेसू तुझ्या नांवान या आतां म्हण उडयता सोमिया या म्हण उडयता सुटका जाव या आमच्या भावंडां सुटका जाव ह्या वायटांत या वायट सवयेंत या वायट वटणेंत या वायट उतरांत या वायट शक्तींत या वायट इराद्यांत तांकां सुटका जावं सोमिया वायट इश्टागतींत सुटका जावं सोमिया कितें आसा तांचे स्वार्थाची आशा कितें आसा तांकां सुटका जाव सोमिया सुटका जाव सोमिया तुझ्या नांवान त्या आम्हाला रक्तान सुटका जावं सोमिया त्या आडे फूड जाव या आडे उपड वचो या आडे नपयस जाव आणि तुझे राज नाही येऊ तू पवित्रत्मा थंयसर येऊ पवित्रत्मा देवून येऊ तू पवित्रत्मा देवून येऊ सोमिया फूड करचो पवित्रत्मा देव दिसो पवित्रत्मा आशीर्वाद दिसो पवित्रत्मा वरान दिसो पवित्रत्मा भलायक दिसो पवित्रत्मा येऊ दे सोमिया देवून येऊ Jesus hallelujah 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 सगळ्या आमी उबा रावया आमच्या मुखार सगळ्या आमी उबा रावया कोणाक कॅन्सर आसा डायलिसीस पेशंट कोणी आसात इवन खंयची पिडे तुमी उलवळटा जाल्यार तुमी मुखार येवयात येवकरीस्तान जेजूच्या मुखार या कित्याक आतांच्या किरणान तुका भलायकी मेळटा कोणी कॅन्सर पिडेस्त आसात खंयच्याय पिडेन तुमी वळवळटा जाल्यार जांफ्रो कठीण मारेकार पिडा खंयची तुवें कुडीन आज दसता जाल्यार जांफ्रो तुका उबे रावूंक जायना प्रोस्टेट एनलार्ज जाल्यार युरीन इन्फेक्शन आसा जांफ्रो खंयची एलर्जी आसा खंयच्या पिड्या दिमी घालचे नाका उबे रावा कोणाकी मुखार येवंक मौन आसा तुमी उबे रावा आनी मुखार या म्हज्या मोगाचे कोणाकी मुखार येवंक मौन आसा मुखार तुमच्या खातीर विशेष तीन मागतना ह्या वेळा समीची दैवी सकत तुमी अनुभव करा वेळा समीची दैवी सकत तुमी रिसीव करा वेळा समीची दैवी सकत तुमी अनुभव करा वेळा सगळी येवकरीस्तान जेजूच्या नदर लाया सगळे जेजू पळया तुमी तांकां हिंगा पळय नाका तुमी जेजू पळया जेजू एक वोर आमी हे वेस्ट करूंक वचना एक वोर आज दैवी सकत आमी जाणेकल्यांनी अनुभव करीचे सुमार 38 जाणां ह्या सुवातेर आनी जायती बाबणी भुरग्यांच्या मोगा खातीर आशो जायते व्हड दोळ्यान ते दुकां गळयते आसा म्हजो पूत पळयना म्हजी धूव पळयना म्हज्या सुनेन सपरेट केला म्हज्या जाव्यान सपरेट केला आज तावन काळजांत तावन हे उतार भायर काण सोड आनी ते दवर नाका तुज्या काळजांत म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या गांवांत सुमार 74 इयर्सची भयण हर एक दिसा तिनी मागणें आयकता तिणें दिल्ली टेस्टमनी सुमार वर्सां पयले फाटल्या 2 वर्सां पयले तिणें दिल्ली टेस्टमनी अशी आसली की ब्रदर म्हजो पूत म्हाका पळयना म्हजो पूत पारगांवांत आसा म्हजी धुवो पारगांवांत आसा म्हाका 4 जाणां भुरगीं 14 जाणां भुरगीं म्हजी भुरगीं म्हज्या लागीं ना म्हण एक त्या खंतीन आसली एक खंतीन करगोवन आसली जेन्ना मागणेचे लिंक म्हाका मेळ्ळें त्या दीस जावन देव आपल्या दुतांक धाडून हर एक दिसा म्हज्या आदाराक पावून आसा हर एक दिसा म्हज्या आदाराक पावून आसा हर एक दिसा कोण ना कोण येवन म्हाका गुड मॉर्निंग म्हणटात कितें जाय म्हूण म्हणटात आतां 1000 लोकां एवरीडे लिंक धाडटा 1000 लोक कितली बावडी म्हाका विचारता तूं कशें आसा बाय कशें आसा तुजें भलायकी आज भुरग्यां लागीं उलोवंक टायम ना लोकां लागीं कितें उलयता आसा जेजूची वळख तांकां दिता आसा हांव वर्ड ऑफ गॉड तांकां दिवनच आसा म्हज्या मोगाचे न्हू
ते आपल्या दुतांक दान तुझे निराशपण पयस चिंते नाका. म्हज्या पुतान जायते शिकयला, जायते पयशे खर्च करून ताका अमेरिका धाडला आनी खंय धाडला. चिंते नाका, तुजें काम तुवें केलाय. सोम्याचें काम आतां सोमी तुवें जिवितान करता. करगोंचें बंधन सोडा. समाधान जेजू तुवें जिवितान दिता. कित्याक रागचें ताणें, पयसचें ताणें, आदारा पावचें ताणें. तुजें वखदां, गुळयो, वयस, भुरगीं आनी कोण न्ही, हर एक दिसा तुजो जेजू तुज्या सांगात आसा. तुजो जेजू तुका आदार दिता आसा. सगळे आमच्या दोळ्यांत आमप्या कडेन, सगळे आमच्या दोळ्यांत आमप्या. दोनी हात जाता जाल्यार वयर उबा राहा. तुजी पिडा, तुजे कश्ट, तुजें समाधान. सुमार 21 जाणां फायनान्स प्रॉब्लमान तुमी आसा. आज जेजूच्या समर्पीत कर तुजे फायनान्स प्रॉब्लम. आज सुम्या कळीत आसा. कोणें तुजे पयशे घेतला, कोणें दिता म्हणलें दिवना. आज खंयचे समस्या संपडोन आसाय. जेजू उलो मार एवळा. तो जेजू तुजी वाट उक्ते करूं दी. तुमचें तोंड उक्तें करा आनी म्हणा जेजू, जेजू. तुमी म्हणा जेजू, जेजू, जेजू. वडातळा म्हणा, दोळे धांपा, वडातळा. सिमा पेद्रो 3 पटी म्हणाल जेजू हांव तुजो मोग करता. तुमी म्हणा जेजू, जेजू. वडातळा म्हणा, दोळे धांपून वडातळा म्हणा. काळजातान म्हणा जेजू. वडातळा सलावडले जेजू, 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 जेजू. वडातळा आनी वडातळा आनी वडातळा. सांगाता मेळून वडातळान जेजू कुलो मान म्हणया वडा. सगळे समस्या तो सोडणं सुदे. तुझे सगळे सोडणं सुदे. कंटिन्यू उलो मारते राव, कंटिन्यू उलो मारते राव, कंटिन्यू उलो मारते राव. जायत्या बाबाने जेजू अशें सांगून आसा की तुझ्या भुरग्यांक काहीतरी शीण करी नाका, नाका जाल्यार म्हणू नाका. आज जेजू उलो मार. हे सगळे भोगणा तुका सोडणं सुदे आवडना. दैवी सगळं तुका स्पर्श करून दे. जेजू, जेजू म्हणते राव, म्हणते राव. जेजू म्हणते राव. उलो मार, उलो मार. कंटिन्यू उलो मार म्हणया वळा. जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड, जेजू आपोड. गणकर जेजू, गणकर जेजू, गणकर जेजू, गणकर जेजू. आपोड जेजू, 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 आपोड जेजू. जेजू स्पर्श करे वळा, स्पर्श करे वळा, स्पर्श करे वळा. जेजू, जेजू, जेजू. या मारेकार कॅन्सर पिडेतात सोडे. हे सेल्स नापयसाव द्या वळा. प्रोस्टेटाची कोणा पिडा आसा, लिव्हराची कोणा समस्या आसा, प्रत्येक एलर्जी कोणा आसा, मारेकार पिडेन कष्ट ते आसा, या सगळ्या पिडेन हांव निवार जेजू. तुझ्या रक्ता नितळ कर. देवसराच्या सांगळेत काळोखाच्या पदवेत कोणाच्या जाग्याच्या समस्या म्हणून सांगला. आज त्या बँकान बॅलन्स ना, रिणार आसाय, रिणार आसाय, रिणार आसाय. जागो सेल जायना. कितने मागलारी आज सायन्स सांभाळल्या बरी आसाय. जेजू नाझारेथाच्या नावान येवकारीचा दैवी सगळं स्पर्श करू दे, स्पर्श करू दे. तुम्ही उलो मारते रावा. परत्यान परत्यान वडातळा उलो मारा. परत्यान परत्यान वडातळा उलो मारा. म्हणा जेजू म्हणून उलो मारा. ते नाव सुटकेचे, ते नाव सडवणेचे. ते नावान बेसमा देवान येते आसा, बेसमा देवान येते आसा, बेसमा देवान येते आसा, बेसमा देवान येते आसा. आशीर्वाद देवान येवनत आसा. तो जेजू येवकारी स्थान. तो जेजू आपले रूप तुका दाखयता आसा. विणा आपले रूप तो दाखयता आसा वळा. प्रत्येक तर सिल्वी आपले रूप तो दाखयता आसा वळा. ते जेजू तुवें पळोवंक जाय. ते जेजू तुवें अनुभव करूंक जाय. ते जेजू तुवें अनुभव करूंक जाय. जेजू, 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 जेजू. जेजू अनुभव कर. जेजू अनुभव कर. येवकारी स्थान जेजू अनुभव कर. अनुभव कर, अनुभव कर, अनुभव कर. सगळे जो काळजाचे काय जेजू सरेंडर करा वळा.
तळांत दुखाकडे माग जेजू म्हाका हात लाय जेजू म्हाका हात लाय जेजू म्हाका हात लाय जेजू म्हज्या फपसाली काळजा म्हज्या फपसाले काळीज बरें कर जेजू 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 येवकरिस्तांतले जेजू येवकरिस्तांतले जेजू सिम्याची आशा तुवें पूर्ण करूं नाय सुम्या सिम्याच्या हातार तूं आसलो न्ही गी ये सुम्या आज आमची काळजा मना दादुशी कर सुम्या आमची काळजा मना दादुशी कर आमी तुका पळोवंक आयले हांव आमी तुका मेळोवंक आयले हांव आमी तुका पळोवंक आयले हांव जेजू आमी तुका मेळोवंक आयले हांव जेजू जायती आशा दवरून आयले हांव जेजू एक झाडाय आमच्या भितर आज कश्टीत आसा ही पिडा दिसान दीस आमकां सतोन आसा जेजू गुण कर जेजू खंय पिडा आसा ते हात दवरा खंय पिडा आसा ते हात दवरा वळा ते जेजूचे सकत कुडीचे विशय वाडोवन येता येवं दी म्हणून माग वळा आनी पातये कित्याक तो जीव आसा तुम्ही युकरिस्टीक मेरिकल युट्यूबार जायत्या सुवातेनी घडले युकरिस्ट मेरिकल तुम्ही पळयला उंडो आसते मास जाले म्हज्या मोगाचेर वायन आसते रग जाला कितल्या सुवाते ती पळयला दीस अजाप आज जेजू तुझ्या आनी म्हज्या जिवितान करतलो तुझ्या आनी म्हजी एक घडी दोळे उक्ते जेजू पळया दोळे धांपी नाका जेजू पळय ती सकत ह्या वेळा आज जिवितां वाडोवन येतली उंडो न्हय हे जेजूचे मास बावडचे दृश्टीन ते जेजू पळय बावडचे दृश्टीन ते जेजू पळय देवसरा अधिकार ना वायट सकते पदवी ना काळोखाच्या पदवेक अधिकार ना खंय पिडा आसा ते हात दवर आनी माग तुका हार्टान ब्लॉक आसा की माग ओपन हार्ट सर्जरी करची म्हणून माग ह्या वेळा प्रोस्टेट एनर्जी माग जावं फुरो खंयच्याय सुद्दां पिडा आसा जाल्यार तुवें काळजार हात दवर आनी माग तुका ब्लड कॅन्सर आसा की जावं फुरो हाय डायबिटीस आसा की माग ह्या वेळा ती सकत तुवें जिवितां वाडोवन येवं दी ती सकत तुवें जिवितां वाडोवन येवं दी ती सकत आज ती सकत तुवें काळजार हात लायता तुका बोगसूंक जायना गी तुज्या काळजान घाय आसा गी तूं दुखोन आसा गी तूं हर एक दीस रडते आसा गी कश्टात आसा गी तूं जागो सेल जायना गी तूं रिणार आसा गी सेटलमेंट जायना गी आज कितेंय जावं तुजो जेजू तुज्या लागीं येवन आसा तुजो जेजू तुज्या लागीं येवन आसा मात्र तूं आपोट्टे आसा त्या जेजू सांग तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता तुजो हात थंयत दवर खंय दवरले थंय दवर खंय दवरले ना जाल्यार खंय तुका पिडा इवन हाय डायबिटीस आसा हाय ब्लड प्रेशर आसा कोलेस्ट्रॉल आसा ते काळजार हात दवर आनी सांग सोम्या हो म्हजो हात म्हज्या कुडीचेर दवरला सोम्या आज तुजो मोग करता जेजू तुजे थंय किदेंच पयस वचना दानियेलाक सांगता की एक दैवीक हात आपोट म्हणटा की देवाच्या भोव भाग्यवंत आनी भोव भोलादीक मनशा आज तुमकां तेंच दिता सत्य सात तुमी घरा वचूंक जाय सत्य सात आज देवाच्या मोगाची मोलादीक तुमी जावन आसा न्हय की आमी तेच दुखेच तोंड काडून रावचे न्हय जेजू पळया एक जेजू पळया कोणीय दोळे धांपी नाका दोळे उक्ते कर कोणीय दोळे धांपी नाका दोळे उक्ते कर आनी येवकरिस्तान जेजू पळया आनी म्हणा तुजो मोग करता तुजो मोग करता तुजो मोग करता सदा तुझ्या पायांत रावतलो तुझे वाटेन सरतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोना संगी हांव गायतलो
दोन्ही हात आमचे नेट वयर बारी आता परतून म्हणया तुझो मोकर सेम कांता परतून वडात सगळे सांगाता म्हणून उत्साह म्हणया वडा सगळे सांगाता म्हणया तुझो हांव मोग करता तुझो हांव मोग करता जेजू तुझो हांव मोग करता आता न्ही आतानी सदा तुझ्या पायांतळा रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी ससोना तुझ्या पायांतळा रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटी ससोना सगळे मेधिमिगा निमाणे बेसावांक तयार जाता आसतना म्हणया वळा निमाणे गायन म्हणया तुझो हांव मोग करता जेजू त्याच गायन परतून काळजाच्या खोलाय तर म्हणा एकडी जेजू पळय हसते तोंड तुमचे जावं दियास हे संतोषाचे काळीज तुका जेजून दिला समाधान तुका जेजून दिला कितले बाबणेचे मुतेले वचेच जेजून पयस काडला शांती समाधी येवकरिस्तान जेजून दिला येवकरीत हांवें आनी हांगा त्या सकाळी येवकरिस्तान ते जेजू येवकरिस्तान ते जेजू दोन्ही हात जोडया आनी ते जेजूक म्हणया वळा तुजो मोग करता तुझो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव सांग वडांतळ्यान सांग तोंड उक्ते कर म्हणया आतानी सदा आसता तुज्या पांय तळ हांव रावता तुझ्या पायांतळा रावतलो तुझे वाटेन हांव चलतलो तुझे संगी हांव गायतलो हांव फाटीक दिसांनी सरसोना हांव फाटी ससोना त्या आड्यान सांपडोन पडसोना सुम्या तुझ्या पायांतळा रावतलो तुझ म्हजे सर्वस्व वाटेन तुझ म्हजे जीवदातार जावन आसाय तुझ म्हजो आधार जावन आसाय तुझे संगी तुझ म्हजो सोडवंदार जावन आसाय गायतलो हांव फाटी ससोना प्रार्थुया ये देवा विची सक्रामेंताका तुझ्या कश्टान उगडास तुया आमकां सोडलाय तुझ्या सोडणीचो फळदास आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दायेन फावो कर जो जी येता राज करताय ससनाच्या ससना आमेन तकले भागव्यम जहाजो निमाण जेजूची बेसांवा संतोष शांती समाधान तो जेजू आमकां जण एकला प्राप्त करूं दी म्हणून निमाण बेसांवाचेर मागया
हालेलुया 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 अर्गा तुका सुमिया जेजू Obrigado, Sumia महिमा Jesus. तुका सुमिया जेजू Maimatu Sumia Jesus. वाकणी तुका सुमिया जेजू Wakanito Sumia पदवी तुका Jesus. सुमिया जेजू Podvido Sumia Jesus. हालेलुया Aleluia. एकडी बशा जमगाचनो मिसाची तयार ह्या वेळा आसतली प्रत्येक युकरिस्तांतले जेजूक आमच्या काळजांत स्वागत करता आसतना माग्या जेजू आज म्हाका पेकय म्हाका गुण कर हालेलुया जायत्या बाबणे जेजून समाधान दिला बेसावांनी भरला इवन तुमचे पिडा अडकळे अडचणी जेजून पयस केला ह्या दुसऱ्या दिसाच्या त्रिंदुम्यान जेजून वरती आशीर्वाद वतयला हालेलुया मोगाच्यानो एक 5 मिनटाचे अवकाश तुमकां आसा कोणाक वॉशरुमाक वचूंक आसल्यार वसा जागृत करा पावस आयला निसरता आनी ते कशें हांगा परत त्रिदोमीचे 11सो दीस आसतलो सर्वांनी क्रियात्मक रितीन भाग घेवचे काल सुमार लोक हांगासर आसलो पूण आज इल्लोसो उणो आसा कारण कित्याक गोतूना पूण कितेंय आसूं दी कालाय आसूं दी आमकां कोणाक देवाचे उर्बा आसा मोग आसा आमी सगळे हांगासर क्रियात्मक रितीन बसल्या
Sant'Antoni आमच्या आधारा Sant'Antoni Gesù somos coron शिकाय सारा शिकाय सारा Sant'Antoni
जेजू सोमोप करूंक शिकय सदा संतोषाच्या वडो मळ्या सोम्या तुझ्या नावान जमल्या भावानी बहिणी जर एकवटा भक्तीन बलिदान भेटोंक आयल्या महिमा तुका बाबा महिमा Christaraya Mahima Paraklita Mahima Triyek Deva Mahima Tuka Baba Mahima Christaraya Mahima Paraklita मोगचनो आईच्या या मिसाक अर्गामीस जावन दितात क्लॉडी फेर्नांडीस, प्रीतम राकेश आनी सुनीता डिसोजा पेरमन्नूरू, डेनिस आनी हेलेन डिसोजा, लिल्ली डिसोजा कुलशेकार, पियुस हिल्डा डिसोजा बचल, रीटा तावरो बेंदूरू, ओझवल्ड पिंटो आनी कुटुंब कॅनडा, मर्सिन डी अल्मेडा, ग्लॅडिस सल्डाना, फिलोमिना डिसोजा, आर्थर डिसोजा आनी कुटुंब, सेलेस्टिन, आयवन सिक्वेरा, चार्ल्स डिसोजा आनी कुटुंब प्रत्येक तेसाव बसोतो मीस दितात. डेविड आनी कुटुंब, लेनिशा फेरावो फजीर, मेल्विन कॅस्टेलिनो आनी कुटुंब, आयरीन डिसोजा पेजार, स्टीवन पायस, केरोफिन लिओ डिसोजा ह्या सर्व तेसो बसोत मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना आमची कुटुंबाची तेसावां इरादे मागणी ह्या मिसा मुखान देवाक भेटोवन दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भावा भयणीनो, आज दिला आमकां संदेश सांत आंतोनीची देख घेवया, देवाच्या राजाचे वावराडी जावया. सांत आंतोनीची देख घेवया, देवाच्या राजाचे वावराडी जावया. सांत आंतोनीची देख विशेष जावन दया दाखयल्ली दुर्बळ्यांचेर. सांत आंतोनीची देख विशेष जावन खरो भावार्थ पाळिल्ली. सांत आंतोनीची देख येवकरिस्ताक मान दिल्ली. सांत आंतोनीची देख विशेष जावन अनीत भक्तेल्यांतय नीत लाभयल्ली. सांत आंतोनीची देख नीत जावन देवाचे उतार परगट केल्ली. ही सगळीं आमचे रितीरेचे एक एका दिसाचे एक उलोवप खंडीत जावन आमी संतांची देख घेवन आमी देवाचे राज बांदूंक शकतेल्या. आज आमी खंयपणी दया दाक्षिण दाखोवंक सुकल्यांगे.
न्याय नीत दाखोवंक सुकल्याव गे देवाचे उतर आमच्या साद्या रितीर आसले घडे परगटूं हे वाचूंक सुकल्याव गे येवकारिस्ताक खरो मान आमी दिवंक सुकल्याव गे आमच्या पातकांची आमी दूख धरया आनी म्हणया हांव पातकी सर पळयता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सान सांगता मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या वस्तू बघून सदांच संकार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती प्रार्थना मागता सर्व पदवेदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो प्रार्थुया देवा आमच्या सर्गीच्या बापा तूं भावार्थ्याचो उजवाड आनी आत्म्याचो गवळी तुज्या शेडयांक उतराण सरोवंक आनी देखीन सोलोवंक भाग्यवंत आंतोनीक पवी सभेक तूं वेंतिलोय ताचे विनवणेन ताणें उतराण शिकयलो तो भावार सांबाळूंक आनी देखीन दाखयली ती वाट धरूंक आमकां फावो कर आमच्या सुम्यांत पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता अंडाच वर्सले येता ससनाच्या ससना द्वितीय नियम पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस्पोर तुजो देव तुका दिता त्या देशांतल्या खंयच्याय एका शहरांत तुज्या भावा मदें कोणीय एकलो दुबळो आसत जाल्यार तुवें तुजें काळीज धरून करचें न्हय वा ताका आदार करूंक तुजो हात दामचो न्हय बगार तुजो हात उक्तो करून ताच्या गरजांक तुवें पावोवंक जाय तुज्या मतींत असलें कीळ चिंतप येनाशें सत्राय घे 7वें वरस लागीं पावलें रीण माफ करचें वरस हें आनी अशें तुज्या दुबळ्या भावाक निश्ठूर दोळ्यांनी पळोवन तूं ताका कांयच दिनासतना रावशी जाल्यार तो तुजे विरोध सर्वेस्पराक बोब मारतलो आनी तूं गुन्यांवकार जातलोय देखून तूं ताका उदार मनान दी आनी दितना कसलीच नाखुशी दाखयनाका कित्याक ह्या पासत सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या सर वावराचेर आनी तुवें हातीन घेतिल्ल्या सर कामांचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो वय देशांत दुबळे आसतलेच देखूनच हांव तुका फरमायतां तुज्या देशांत दुबळो आनी गरजेवंत जावन आसलेल्या तुज्या भावाक तुजो हात सदांच उक्तो आसूं देवाचें उतार हें देवाचें वडोपकार
पिडेस्तांक गुण करा, कोटकारांक नितळ करा. फुंक्याक तुमकां मेळ्ळा, फुंक्याक तुमी दिया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. मनशाभूत सगळ्या देवदूता सांगाता आपले महिमेंत येतस आपले वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी समेस्त परजा ताचे समोर जमो जातल्यो. आनी गवळी बकऱ्यांक जावन वेगळी करता तशें समेस्त मनशांक एकामेका तो वेगळी करतलो. बकऱ्यांक आपल्या उजव्याक आनी बकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रावयतलो. उपरांत उजव्यांक आसलेल्यांक राई म्हणटलो, येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतिल्ल्यानो. संवसाराच्या आरंभतावन तुमकां म्हण तयार करून दवरलां तें राज तुमचें दायज करून घेया. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पियेवंक दिलें, हांव परको आसुल्लो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो, हांव उक्तो आसुल्लो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें, हांव पिडेंत आसुल्लो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली, बंदेंत आसुल्लो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. तवळ ते भगेवंत ताका जाप दिवन म्हणटले, केदाळा सोमिया आमी तुका भुकेल्लो देखिल्लो आनी तुका आमी खावंक दिल्लें.
केदाळा तुका तान येल्लो पळयल्लो आनी तुका आमी पियोंक दिल्ले. केदाळा आमी तुका परको आनी उक्तो आसुल्लो देखुल्लो आनी तुका आमी आसरो आनी न्हेसोवंक दिल्ले. केदाळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसुल्लो देखुल्लो आनी तुका आमी भेट दिल्ली. तवळ राई तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतस हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्या केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. जेजू क्रिस्तचे शुभ वर्तमान. भावा भयणीनो, सांत आंतोनीची देख घेवया, देवाच्या राजाचे वावराडी जावया. सांत आंतोनीची देख घेवन संवसारभर दुर्बळ्यांची सेवा चलत आसा. दुर्बळांचे आश्रय चलतात. हांव आदले फावटी कॅनडा गेल्लो, थंय आमचो कापूची मातर हेनरी आळवा थंय रावता. थंयसर आमकां माळयेर एक रूम दिल्लें एका रातीक. बरोबर म्हणायला पाद्र्या वेळार सांगलें, आज कळ्ळें बाजूंक सुरू केलें सायबा, कळ्ळें बारी बारी पर म्हणाले. तो म्हणालो, ते तुमकां न्हय, तुमकां येल्ली गांवची ना, थोडी मासली कडी आनी शीत करून दवरलां. ते आमकां थंय हे शीत आमकां जेवंक हांगा धांवन गेल्ल्याक. हां, पूण तें घालें तांकां आज मास बरें करून भाजून ताच्या दुसरें पुरो आसा. कोणाक तें दुर्बळ्यांक. कोण दुर्बळे पळय मागीर येताना. तर आमी तिका पळोवंक या म्हळें. पळयतना व्हडल्या बत्तात दोग जाण बोटल्यार आनी तें कितलें सूप, ताच्या उपरांत जेवण बरें 2-3 आयटम जेवण जेवता तितलें ज्यूस परतून तें पुरो आसा. कोणाक दुर्बळ्यांक. कोणाच्या नांवान? सांत आंतोनीच्या नांवान. तें कितले दीस? 365 दीस. मस्त कडेन जाता तें, मस्त कडेन जाता. दान खंयचें? दान येथे आसा. त्या कामाक दान येथे आसा. त्या कामाक कुमक मेळत आसा. पळया, दुर्बळ्यांक केदाळाय उणें जावंक नजो. जेजून कितें सांगलां? दुर्बळे तुमचे सांगाता सदांच आसतले. दितीनी आमकां आत्तां तुमी आयकलें उतरांनी सांगलां न्ही, दुर्बळे संवसारांत आसतलेच आसतलेच. दुर्बळ्यांक केदींच आमी उणें करूंक नजो. दुर्बळ्यांक कुमक करूंक सांत आंतोनीन विशेश जावं शिकयलें. ताका कोण? तो फ्रांसिस्कान, सान फ्रांसीस आसिसीच्या मेळाक तो रिगुल्लो. थंय तो शिकलो विशेश जावन. तो रिगुल्लो मार्तीर मोराजे म्हणून. मोरक्को जावन थंय मार्तीर मारलेल्या मिशनरीची कुडी हाडल्यो. थंय पुरशांवर व्हरताले. तो बारी एक जिनियेंत अपेक्षा दवरना आलो व्हडलो जायचे म्हणून. तें पळोवन म्हाकाय मार्तीर मोराजे म्हणून धाड गेलो ताणें. आनी मार्तीर मोराजे म्हणून सेरवालो. खंय थंय फ्रांसिस्कान काम करता देखून म्हाकाय जायचे फ्रांसिस्कान मेळाक सेरवालो. हांगा हाका मार्तीर खंय, हांगा मार्तीर घरांतच मारलो. घरा कालें धाडट काम धाडचें आनी नितळ करचें तें बरें काम दिलें. विधेयपणान ताणें केलें. पूण दुर्बळ्यांचो विशेश तरान मोग केलो. ताचे उपरांत ताच्या जिवितांत ताणें दुर्बळ्यांचो मोग करून शिकयलो. कित्याक? कित्याक पवित्र पुस्तक शिकयता तें आमकां दुर्बळ्यांचो मोग केल्या शिवाय क्रिस्तांव धर्मान दुसरें खंयचेंय ना. एकामेकाचो मोग करा, तातूंय दुर्बळ्यांचो मोग करा. जेजूच्या आपोस्तलांकी तातूंत एकलो आसुल्लो दुर्बळ्यांक दान वांटूंक. सुरविल्या आपोस्तलांचे थंयसर दान वांटूंक म्हणून दियाकोनाक नेमलें. दुर्बळ्यांक सेवा दिनासतना क्रिस्तांव धर्म ना. कोणीय जर तर गेटीक बीग घालून भितर बोंगल्यांची येता, दुर्बळ्यांक इल्ले नाय गाळवे एच्चारिकेन बोर्ड घालता, ताचेर व्हडलो पेटो भितर आसा म्हणून अर्थ. पळया मोगाच्या भावा भयणीनो, आज आमी हांगासर आसां देखून की देतून ग्रंथ आवसो 15 7 आनी 11 सांगिल्लीं उतरां. तुजें काळीज दारूण करिनाका, दारूण करिनाका. तुजो हात
मोठो करिनाका त्या दुर्बळ्याक गाळी येटी नाका गाळी येटी नाका तो खंयच्या कश्टांत आयला म्हण आमी नेना सकड एकतल्याक न्ही तुका तांगत्याक आयिल्लें दी आनी ओगेत राव ता गाळी येटी नाका ताची खाता तुका करेक्ट गोत्ता जाल्यार मातीली भूत सांग खाता समान गोत्ता आसता आमकां बसतून येतात आमकां खाता गोत्तो आसना हो कितें आयला अर्दें फुलोवन आयला कितें पेंकाड बागांगी ताच्या पेंकडान कोलो रोगान तुका गोत्ताय ताका खंयचो रोग लागला म्हूण तूं जाणांगी ताणें चोकास उलयतना बोर्सांत कार्ड काडून दाखयतना ताका एकल्याक एड्स रोग आसा एकल्याक कॅन्सर आसा एकल्या पेंकडांत कितें आसा ताका न्ही जावन सोलोवन वचो म्हणा पूण जेवच्या खातीर तो सोलोवन आयला खरी खाता कळटाना मात कळटा देखून दुर्बळ्यांक हे दायळ दिश्ट पावता एक तांकां इल्लो खाण दिल्यार पावता आयचो संदेश देवाचे रास बांदूंक आमी कितें करी जाय सांत धर्म शिकयलां दुर्बळ्यांक दया दाखोवंक देवाच्या राजाचे मुख्य गूण ते दया सेवा मोग नीत हे सगळें सांतांतून आपल्या जिवितांत दाखोवन दिलें पळया सांतांतून पवित्र सभेन प्रसिद्ध शिकोणदार आज आपांचो सांत दुर्बळ्यांचो सेवक ताणें आमकां देख दिल्या देवाच्या राजा खातीर वावरूंक देवाचें राज भरोश्याचें मुखार जावंक आसचें घडीत न्ही तें आतांच हांगाच सुरू जालां आमी मोगान सेवेन दान कर्ण समाधानान नितीन हांगासर जिये जाय हांगासर आमी दुर्बळ्यांतय दया दाखयल्या विशयांत आमी आयकलें तें देवाचें सुचने न्ही देवाचो आदेश दुर्बळ्यांतय तुजें काळीज दारूं करिनाका ताका आदार दिवंक तुजो हात दामचो न्हय तुजो हात मोठो करचो न्हय तुजो हात उक्तो करून ताच्या गरजां पावा जाय म्हणून दया दाखयता ती कितली बागी तांकां दया मेळटली 8 बागी 9:5 मातेव 7वी वळ सांतांतून सगळें सांडून दुर्बळजीनी वेंगून फ्रांसिस्का मेळाक गेलो ताचे लागीं कांय नातिल्लें दिवंक पूण देव दितालो हेरां धांवन दाणी धांवन आमचे लागीं कांय ना म्हणचें नाका कांय ना म्हळ्यार कांयच ना आमचे लागीं केदळाय आसा एक बरें उतार आसा एक दया दिवपाचें उतार आसा या एक आनी एकल्याक सोलोवन तांकां वाट आमी दाखयत बासार एक सीट दिवयत आनी एकल्या ते बीर मत दाखयत मस्त रितीन आमी कुमो करियत दुर्बळां सेवा आदार आमी करियत तोच म्हणटा सांतांतून कुडीक जीव आत्म्यात हावन आत्म्याक जीव देवात हावन देव जर तर जिवितांत ना कूड जीव आसल्यार आत्मो मेल्ले बरीस देखून आमी केदळाय उडास दवरी जाय त्या देवाक वळखूंक देव आमकां कितें सांगता देवान आमची ती दया दाखयल्या न्ही ती दया हेरां ती दाखोवंक देखून सोरेस्परा म्हजो शेवट म्हाका कळीत कर किर्तन 30:9 सांगता म्हजें आनीक हांवक आनी कितल्या दिसांचें तें सांग कितल्या दिसांनी सांग किर्तन 39 सांगता सोरेस्परा म्हजें हांवक मेजूंक म्हाका शिकय आमी मस्त जाण तें हांवक मेजूंक उडास दवरुना देखून हाकारान चलता गर्वान चलता दारुणायेन चलता कितेंच आमी पेल्या तें दया दाखयना म्हजें जिवीत कितलें हांवें अतीर आसा म्हणलें हांवें जाणा जायचें मनीस फकत एक स्वास देखून दुबळ्या धाकटें गरजे पावता तो मनीस खरोच सुभागी ताच्या आकांताच्या वेळार सुरेस्पर ताका निवारता आकांत ह्या संवसारांत मात न्ही जडतेच्या दिसा तुवें कितें दिलां दुर्बळ्यांक कश्ट जाल्यार कितें दिलां तेंच वाचलें हांव केल्लो हांव ताणेल्लो हांव एकसूर आसुल्लो हांव जैलांत आसुल्लो कितें तुवें केलें केदळा सोमया केदळा मेल्या उपरांत न्ही हांगात जायत गे एकलेक थंय येता आसतना जडतेक उबी रावयले गे केदळा तुवें कितें बरें केलां आनी सांग भितर विचारलें गे हांवें एक दीस गरजेक
एकल्या पिया विसरलो दिला म्हणून जाम भितर पिया वाडलो ताचो देंट धरून साडाता सारको आमणें साडताय सोडोंक त्या धाडा थंय मागीर सोडोंक जायना ती सोडोंक प्रिय तांकां तुटून पडलीत पळया आमी राखून रावचें न्ही त्या दिसाक हांगाच आमी कितें केलां तेंच आमकां आदाराक येतलें सांतांतून देवाची खुशी करूंक तो आमकां आदार दिता आयच्या संवसारांत दुर्बळ्यांक आमचे दोळे धांपूंक न्हय नीत दिवंक पाटी घालूंक न्हय कार्यान दाखयनासतना उलोवंक मात्र न्हय आमकां आसा उलो भुकेल्ल्यांक खावंक दिवंक एकसुऱ्यांची भेट करूंक प्रामाणीकपणां मागोवंक अचकत्यांक आदार दिवंक धैर्यान आनी दयेन जियोंक सांतान तोंड सांगता मोग आनी दया ना तर आत्मो मेल्ले बरी मोग आनी दया ना तर आत्मो मेल्ले बरी देखून ताणें थंयसर दुर्बळ्यांक नीत करूंक ताणें मेल्ल्याक पर्यंत उठोवन हाडलो न्हय मेल्ल्याक उठोवन सक्स केलो ताणें नीत मेळनातल्याक आनी कोणें रीण दिल्ल्याक ग्रेस्त मनशान सतयतालो थंयसर सांतांतून वचून त्या मनशान नीत मेळोवंक तो गेलो हांवें कितें करियेत तुवें ती सारी तुजे कडेन हो एकच जेजू हे देवाच्या राजाचे आपुरबाय शिकून रुता करूंक आमकां बोड दिवं उबे रावया हो मोगाच्या भावा भयणीनो आमी आज एका कुटुंबा भाशेन हांगासर आयल्या मस्त गरजो आमकां आसात उडलतो आनी मागते आसा परतून त्या संवाद मागता आसतना आमची गरजो दाय सांगात मेळोवया आख्खे पवित्र सभेन पाप साहेबान बिस्पांनी याजकांनी धार्मिकांनी लायकांनी जेजूच्या दैवीक राजाचे वावराडी जावं फावो कर म्हूण मागता बापा आमकां तुज्या राजाचे वावराडी कर बापा आमकां तुज्या राजाचे वावराडी कर भारत आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांक आनी लोकांक समाधानाचे वावराडी कर म्हूण मागता बापा आमकां तुज्या राजाचे वावराडी कर बापा तुजें दैवीक राज मोगाचे सडधडीचे भावार्थाचे मंगळार आमच्या देशीन येवं दी म्हूण मागता बापा आमकां तुज्या राजाचे वावराडी कर मोगाळ बापा सांत आंतोनीच्या आसऱ्यान दुबळ्यांक गरजेवंतांक कुमो करतल्यांक दानींक भक्तिकांक तुज्या बेसावांनी बर म्हूण मागता बापा आमकां तुज्या राजाचे वावराडी कर सर्गींच्या बापा कोप शेळे उदक दिल्ल्यांक तूं इनाम दिताय ह्या भरवशान तुज्या नांवान सर्वांच्या गरजां पावोवंक कृपा दी म्हूण मागता बापा आमकां तुज्या राजाचे वावराडी कर बऱ्यांचेर आनी कोट्यांचेर एक मापान पावस धडच्या देवा आमी सर्वांतय दयाळ जावं तुज्या मोगाच्या स्पिरितान आमकां बर म्हूण मागता बापा आमकां तुज्या राजाचे वावराडी कर विविध तेसावां घेवन आयिल्ल्या सर भक्तिकांक दानींक तुज्या बेसावांनी बर आनी बारवशाचे यात्री कर म्हूण मागता बापा आमकां तुज्या राजाचे वावराडी कर एक घडी भर आमची खासगी तेसां उडा आसा काडया जायत्या जाणांनी मागोवंक सांगला आमच्या शेजारी भुरग्याचो तरणाटो 18 वर्सां जावनान कांगनाडी आस्पत्रेंत ब्लड कॅन्सर म्हूण बोर सोदून काडलें मस्त तरणाटे भुरगीं व्हडा कॅन्सर पिडे कश्टांत येतात बैल्या गांवांत जायत्या जाणांनी फोनां आसात आमकां PR मेळना काम मेळना बैल्या गांव वचून जायत्या लोकांनी पयशे दुडू दिला विजा मेळना ह्या सगळ्यांची उद्यात आमी उडासा काडया थोडी दुर्बळी एका घरा खातीर अशें येतात घर कंप्लीट करून तांकां ना आनी कितें भुरग्यांक शिकप शिकोवंक जायना आमी तांचे पासून मागता आसतना आमचें तें उदारपण देव आमच्या काळजान दिवन दी म्हणून आमी मागया सर्गींच्या भोवमोगाळ बाबा आमी सगळीं त्या हांव तुका समर्पिता पेल्या तें उदार जावंक आमचे दारूण काळीज बदली आनी दयेचें काळीज आमकां तूं दी आनी अशें आमी सर्गींचें राज ह्या संवसारांतच दयेचें नितीचें
मोगाचे बांदूंक आमकां घटाय दी ह्या मागता ताच्या पुता क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफात म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात सर्व पदवेदारांनी भोव वर्त्या देवा तुझ्या भाग्यवंत व्हडा आसा हो यज्ञ समर्पण तुजें तोरपण आमी वळखून घेता आनी तुज्या मुखासर पडोवन तुका उलो मारता आमच्या गवड्यांक काल तुज्या मोगान जियेवन ससनाची सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचें नांवी सर्वेस्पर तुमचें सोवें आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंतान तूं तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब हो दीस संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताजें पुण्यवान जिवीत आमकां दिता थंय शिकोवन आमचे गिन्या उजवाडायता ताज्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका तीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगात. पातकांचें बॉक्साणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटा. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रागा सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्ये पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या बगेवन बापा, पीट पौल सल्डाना आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकार मरी देवाचे माये सांगाती, बागेवोन जुजे तिचो पती, बागेवोन तूं धर्मदूत, बागेवोन सांत आंतोन आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या सुरोंदरा सोम्या जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलें मागणें आमी आतां सांगाता म्हणून म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, विघ्नांतली, आणवारांतली, पिडेशिरेंतली, बेजारांतली आमकां तुज्या भुरग्यांक तूं निवार. दायक आनी ह्या आमच्या जिवितांत बोड भलायकी सवस्काय तूं आमकां दी. सगळींचें बाट आनी आमच्या सुरोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवश्यान तेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ह्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशार मान तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. सो जी येताय राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळ्यां आसो. आमी पेल्याक दिव्य जाल्लें वर्तें कितें म्हळ्यार शांती ती आनी एक कितें म्हळ्यार आमी एक ताच्या मुखामळाक इल्लोसो बरवसो आनी हांसो. आमी आज एकामेकाक शांती दिता आसतना तांकां इल्लो बरवसो बरोवचो हांसोय तांकां दिया.
देवाचे शेळिये संसाराचे पडलेले आमची काकुत देवाचे शेळिये संसाराचे पडलेले आमची काकुत देवाचे शेळिये संसाराचे पडलेले आमकां शांती घे. पळया आमचो सुमी जेजू क्रिस्त ना फावो आसून आका आमी सेवसो न्हय ही जेजूची कूड आनी रगात आमचे सगळीं सदां काल जियेवंक सस्त्या जिवित्या पयनार गटाय सकत येवंक तो येता आमच्या काळजांनी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयिल्ली आमी सुभागी तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण ह्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त कुडान रगात सस्त्या जिविता सांबाळून
काळो कदमे पोंतयता उजवाड आमचेर पांगय तुज्या एकच गुणागरवे आमकां उवाडटा यात्रिकांनी सर जावन आसा बसयल्या तुझ्या आदारार पाकिता तुझी ससाय मागता यात्रिकांनी सर जावन आसा बसयल्या गांवाक पयार करता तुझ्या आदारार पाकिता प्रार्थया सर्व पदवेदारा देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या भगवेद आंतोनीची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुडसुडायन आमच्या भाव भयणीच्या गरजांक पावोवंक आमकां कृपा दी म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. कालचे बरीस आज दनपारां पावणे 3 वरार म्हणजे 2:45 तावन ब्रदर प्रकाश ताचे दिसपट्टें लायव्ह हांगासर तावन सोलोन व्हरतलो. सांजेर 4 वरार मिलारांत देवाच्या उतराचो संभ्रम आराधन आनी मीस आसतलें. हांगासर येवंक जायनातल्यांनी मिलारांत येवंक अवकाश करून दिवचो. फाल्यां त्रिदुमाचो निमाणो दीस परवां पेस्ताचो दिवस. फाल्यांच्या दिसा पवित्र आत्म्याच्या देण्या पासत प्रत्येक मागणें हांगासर ब्रदर प्रकाश आनी ताचे पंगड सोलोन व्हरताले. तुमचे तेसांवां आनी मागणी आयचे दिसा आसा तर तुमी घालयात. फाल्यांच्या दिसा ती आमी काडटल्या आनी मागण्यांक हाडटल्या. येदोळ पर्यंत हांगासर जाल्लीं कार्यां तुमच्या सहकारान बऱ्यान चल्ल्यान मुखल्या दिसांनी तुमचो सहकार आमी आशेता. ब्रदर प्रकाश आनी फादर बाजेलाच्या पंगडांचो वावर आमी मानून घेता आनी तांकां आनी फुडल्या आनी एका दिसाय तांकां आमी बरें मागता. आज मिसा वेळार गायन केलां. देवादेन वॉल्टर आल्बुकर्काच्या मानाकाचो क्वायर पंगड हाचें मुखेलपण घेतलां आयच्या दिसा सुप्रियान. तांचो आमी उपकार दवरता.
उबे रावून मिसाचो आशिर्वाद आमी घेवया. फाल्यां विशेश जावं कुटुंबा खातीर मागणी आसतलें पवित्र आत्म्याची मागणी आसा उडास्तोऱ्या रितीरिजोनी मानून दीस. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो आनी सपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून ह्या क्रिस्त्या शांतीन तुमकां धाडटा. जेजूचे नव्या सर्या केल्या संतांतोनी वरद्या वरद्या देवसारांक तुवें धावडायले पिडेस्तान तुवें बरें केलें दर्या सांगली तूं फर्मायता. अन्या पावल्या मेऱ्या पावल्या कितेंय सांडल्यार दाखोवन दिताय ल्हाना व्हड्यांक उजोड धाडटाय. महिमा सर्गी देवा बापा महिमा ताच्या एकल्याच पुता महिमा महिमा पवित्र ज्ञान सदांचा सस्ताच्या सस्ता. दायकन बसा. आजापाचो सांत आंतोनीच्या केल्ल्या विशेष आदाराचो उपकार मेळिल्ल्यानी आज अर्गां दिल्यांत दोगांनी पिडा गूण जाल्ल्या खातीर एकल्याक विजा मेळिल्ल्या खातीर दोगांक रीण फारीक करूंक तांक मेळिल्ल्या खातीर तेका भुरग्यांनी परिक्षेंत पास जाल्ल्या खातीर एकल्याचें प्रसूत म्हूण बऱ्या रितीन जाल्ल्या खातीर 6 जाणांक काम मेळिल्ल्या खातीर एकल्याक RTC मेळिल्ल्या खातीर तेगांच्यो भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळिल्ल्या खातीर 4 जाणांची भलायकी बरी जाल्ल्या खातीर तेगांनी अनवारांतलें तांकां राखिल्ल्या खातीर एकल्याचें कार्य घरांत जाल्लें बरें जाल्ल्या खातीर तेगां भुरग्याचें देणें फावो जाल्ल्या खातीर एकल्याक कोर्तींतल्यो केजी विन्न जाल्ल्या खातीर दोगांक स्कॉलरशीप मेळिल्ल्या खातीर एकल्याक भायल्या गांवांत सिटीजनशीप मेळिल्ल्या खातीर आनी 14 जाणांनी मागिल्ले सकळ उपकार मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दिल्यांत. तशेंच जायती मागणी त्या सवां आयिल्लीं आसात. आनी आयच्या दिसा 50 जाणांनी बरी सैरीक मेळच्या खातीर 7 जाणांक वायट सवयतान सुटका मेळच्या खातीर 40 दिसांनी तेगांक भुरग्याचें देणें मेळच्या खातीर 50 दोगांक बरें काम मेळच्या खातीर 5 जाणांचें काम कायम जमचे खातीर 100 जाणांक बरी भलायकी मेळच्या खातीर 19 जाणांचे कॅन्सर पिडा गूण जमचे खातीर 11 जाणांनी परिक्षेंत पास जमचे खातीर 14 जाणांक रीण पाटी दिवंक फावो करच्या खातीर 4 जाणांक शेजारांतय बरो संबंद आसा करच्या खातीर 9 जाणांच्यो कोर्तींतल्यो केजी इत्यार्थ जमच्या खातीर 50 एकल्याक शिकोवंक बरी मोत मेळच्या खातीर भुरग्यांची ते आसात. दोगांच्यो चोरी जाल्ल्यो वस्तू पाटी मेळच्या खातीर 7 जाणांचे पयशांचे समस्ये परिहार जमच्या खातीर 31 जाणांक पिडाशिडा गूण जमच्या खातीर एकल्याक घर बांदूंक आदार मेळच्या खातीर 20 जाणांचें आमाल पियोवणें सोडोवचे खातीर एकल्याचें तक्रार इत्यार्थ जमचे खातीर 7 जाणांक बिझनेस वेवहार बरो जमचे खातीर 20 जाणांच्या घरांनी समाधान मेळच्या खातीर त्या भुरग्यांक बरी बूद मेळच्या खातीर 9 जाणांक बरो फुडार मेळच्या खातीर 8 जाणांक घर जागो मेळच्या खातीर
16 जाणांक आनवारांतले राखचे खातीर 12 जाणांक परिक्षेंत उंचले अंक मेळचे खातीर 4 जाणांचें प्रस्तुतपण बऱ्या रितीन जमचे खातीर 10 जाणांनी चिंतल्लें काम पंथाक पावचे खातीर 25 जाणांच्या मतीक समाधान मेळच्या खातीर 14 जाणांक विजा मेळच्या खातीर 12 कुटुंबांनी समाधान येवचे खातीर 12 जाणांच्या दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळच्या खातीर 7 जाणांक घराचे सकट रगळे आसा ते तिरसूच्या खातीर 4 जाणांक सांबाळांत बढती मेळच्या खातीर 13 खाजारी जोड्यां मदें समाधान येवचे खातीर 8 जाणां भुरग्यांनी शिकिल्ले मतींत उरचे खातीर दोगांचें ऑपरेशन आसतना पिडा गूण जमचे खातीर 4 जाणांक समर्थीचे कायदे पाळचे खातीर 12 जाणांचो घर जागो बऱ्या मोलाक विकून वेचे खातीर 6 जाणांक काम करचे कडेन समाधान मेळचे खातीर 6 जाणांच्या घराचें काम पंथाक पावचे खातीर 15 जाणांचें पयन बऱ्या रितीन संपोवचे खातीर दोगांचे वाटेचे समस्ये परिहार जमचे खातीर 14 जाणांक रीण फारीक करूंक तांक मेळचे खातीर दोगांक बरी न्हीद पडचे खातीर दोगांक प्रमोशन मेळचे खातीर 6 जाणां भुरग्यांनी वडिलांक काल जमचे खातीर 10 जाणांचें काजार बऱ्या रितीन जमचे खातीर 9 जाणांची शिरांची पिडा गूण जमचे खातीर दोगांक दुस्मानाचे हातांतले राखचे खातीर 5 जाणांच्यो बावड्याच्यो दुखी गूण जमचे खातीर एकल्याच्या घरांत सांजेर सकाळीं मागणें आसा करचे खातीर दोगांचें फ्लॅट विकून वेच्या खातीर 8 जाणांची आळसाय सुटोवचे खातीर 17 जाणांक परगांवांत काम मेळचे खातीर 5 जाणांक भाड्याचें घर मेळचे खातीर 19 जाणांनी देवबिरांतेन वाडोवचे खातीर मागोवंक सांगलां थेगांची आर्थीक परिस्थिती सुदरोवंक 4 जाणांक दिसपडटो ग्रास मेळोवंक 17 जाणांच्या घरांत ताप शेळ कोंकली गूण जावंक 9 जाणांचें कोलेस्ट्रॉल गूण जावंक 9 जाणां ल्हान भुरग्यांची पिडा गूण जावंक 5 जाणांची BP शुगर नॉर्मल जावंक एकल्याक बेंबिरांत पयस वसोवंक 8 जाणांक भाडें मेळोवंक दोगांक ग्रीन कार्ड मेळोवंक तेगांक लोन मेळोवंक एकल्याक मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक दोगांक लायसन्स मेळोवंक तेगांक परगांवांत बऱ्या कॉलेजींत सीट मेळोवंक 7 जाणांच्यो इंटरव्यू बऱ्या रितीन जावंक 7 जाणांची उगडासाची सकत सोडोवंक 26 जाणांच्यो गांठीची दुखी गूण जावंक एकल्याची कृशी बऱ्या रितीन जावंक 17 जाणांची एलर्जी गूण जावंक 4 जाणांची एसिडिटी गूण जावंक तेगांक पेन्शन मेळोवंक एकल्याक कामाक मनशां मेळोवंक 4 जाणांचे हार्ट प्रॉब्लेम गूण जावंक 6 जाणांचें भायर पडोल्लें भांगार मेळोवंक 12 जाणांचें डिप्रेशनाची पिडा गूण जावंक 40 दिसांनी तेगांचो राग उणो जावंक तेगांच्या हाता पांयांक बळ मेळोवंक एकल्याक बाकी आसलो सांबाळ मेळोवंक एका कुटुंबाची सकड पिडा गूण जमचे पसत मागोवंक सांगलां आनी तेगांनी किडनी समस्ये परिहार जावंक 5 जाणांच्यो मानसीक पिडा गूण जावंक 5 जाणांच्यो पेंगटाची दुखी गूण जावंक 6 जाणांच्यो डॉक्युमेंट्स मेळोवंक आनी 40 दिसांनी एकल्यांनी प्रत्येक तेसावां बरोवन घाल्लीं आसात मोगाच्या न्हू ही सर तेसावां आनी आमी बरोवन घालिनातलीं तेसावां आमच्या मतींत आसा तर आतां सकड ती सांताच्या पांयां मळी दवरन रेलिकेक मान कर्ण मागया वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मर्ण सूख आनवारां देंवसार आनी सोर तराची वशाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर तुजे मारिपात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबळ दर्यो थंड जातात बंदिवानाच्यो सांकली तुटोवन पडटात तोंटे उठोवन चलतात खुर्डे पळयतात केप्पे आयकतात मोने उलयतात
भायर पडल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सोर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्राहाच्या नापयन जातात आनी आमच्या सोर गरजांक तूं पावताय सोर पातयेन तुजे दवर तुजी कुमोक आमी मागता इतल्या व्हडा आशेन आमी मागता तें सोर आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय आमेन. सांत आंतोनीक तेरा नामान जर आमची सबार तेंपां थावन खंयचोय एक गरज आमी मागून आसा आनी कितें आमकां मेळोना जाल्यार ह्या वेळार त्या तेरा नामान म्हणटाना उडास आमी करया. आनंद बरीत सांत आंतोनी मोरयेच्या संरक्षणका जल्मोन 5 वर्सां प्रायर तुजें आमकारपण तुवें तिका भेटयलें आनी तुज्या बोटान पत्रार कुरीस रंबोवन दमसराक तुवें दमडयलोय जोड दी आमकां मोवाळ भक्तीपण आमच्या भगेवन मायेचें आनी गटाय बळ आमच्या आत्म्याच्या दुस्मानाचे जैत व्हरूंक नमान मोरये कृपेन बरोले सोम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जेगुसीचें जेजू. आनंद बरीत सांता संवसाराच्यो ताळण्यो आनी पास सुकुमचे खातीर व्हडपण ग्रेसकाय आनी ददुस्काय तिरस्कार कर सांत आगुस्तिनीच्या वर्दीन तूं रिगलोय सांता पातकाच्या वस्याच्या संवसाराचो कोरो कांटाळो आमकां जोड दी. नमान मोरये कृपेन बरोले सोम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जेगुसीचें जेजू. आनंद बरीत सांता जेजू क्रिस्ता खातीर जीव दिवच्या अत्रेगान साप्रास्काच्या वर्दीन तूं रिगलोय ये सांता प्राजिताचो आनी दंडोणेचो मोग आमकां जोड दी. नमान मोरये कृपेन बरोले सोम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जेगुसीचें जेजू. आनंद बरीत सांता तुजी जाणटीकाय आनी शांतीपण देवानस परगटीसर व्हड नेंतुवाय आनी संवसारा मुखार लिपोवंक तूं पेसाडलोय नेंतुवायचो व्हड शेगून आदारूंक आमकां कृपा जोड दी. नमान मोरये कृपेन बरोले सोम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जेगुसीचें जेजू. आनंद बरीत सांता आपलें उतर परगडच्या कामाक देवा तुका विंसून काड पासांचें देणें आनी आजापांची पदवी तुका दिली. देवाचें उतर उर्बेन आयकोन तसो फळ काडूंक आमकां कृपा जोड दी. नमान मोरये कृपेन बरोले सोम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जेगुसीचें जेजू. आनंद बरीत सांता देवाचो वर्तो मोग केल्ल्या वरवीं जेजू बाळकाक तुज्या हातांत घेवंक तूं फावो जालोय व्हडा मोगान आनी अत्रेगान कुंगारान ताका सेव आमकां कृपा जोड दी. नमान मोरये कृपेन बरोले सोम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जेगुसीचें जेजू. आनंद बरीत सांता पवित्र युकरिस्ताक एका मनजाती करना नमस्कार करूंक लावन कुंगारान सोमी जेजू क्रिस्त नीज आसा म्हूण तुवें रुजू केलें जिव्या बाबार्थान पवित्र युकरिस्तांतल्या जेजूक नमस्कार करूंक आमकां कृपा जोड दी. नमान मोरये कृपेन बरोले सोम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जेगुसीचें जेजू. आनंद बरीत सांता मनशांनी देवाचें उतर आयकूंक इन्कार केल्ल्या वेळार दर्यांच्या मस्त्यांक लागीं आपोवन तुवें सरमाम सांगलोय मानान आनी काळजान देवाच्या सतांक परिपूर्ण काळजाम आमकां कृपा जोड दी. नमान मोरये कृपेन बरोले सोम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जेगुसीचें जेजू. आनंद बरीत सांता निरा प्रदीच्या आदारा थोड्या दिसांच्या एका बाळशाक गुलोवंक लावन ताच्या आवयचो मान तुवें राखलोय कश्टाक मान सोंसणीकायन सोसूंक आनी आत्म्याचें नितळपण कथा बीन सांबाळूंक आमकां कृपा जोड दी. नमान मोरये कृपेन बरोले सोम तुजे सांगाता
स्त्रियां भितर तू सुदैव आणि सुदैव फळ जे कुशीचे जेजू आनंद बरीत सांता पदवा शहरान सर्मान सांगून आसतानाच आज पानी लिस्बनान पावून तुझ्या बापायचो मान तुवें बचाव केलोय अपमान केल्ल्या बोगसूंक आनी दुस्मानाचो पासत मोग करूंक आमकां कृपा जोड दी नमान मुरये कृपेन बरोले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ जे कुशीचे जेजू आनंद बरीत सांता तुझ्या मागण्या आनी सर्गा वयले जानवाये वरवीं सबार हेरेजांक आनी पातक्यांक बऱ्या वाटेक तुवें परतिलें सगळ्या काळजान देवा थंय परतून आमकां सगळेंच देवाक दिवंक आमकां कृपा जोड दी नमान मुरये कृपेन बरोतले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ जे कुशीचे जेजू आनंद बरीत सांता तुझ्या तारोका परी सगळी तुजी जिणी अतमे बचाव करूंक तूं वावुरलोय निमाण उस्वा सोडटाना तुवें पळयल्या बरीच आमी जेजूक पळोवंक आनी तुजे सांगाता सोसनाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर नमान मुरये कृपेन बरोतले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ जे कुशीचे जेजू आनंद बरीत सांता देवान तुका दिलां वर्तें देणें आसाऱ्यांचें आनी तुका उलो मारतेल्यांक तूं सदांच पावताय इतल्या व्हडा अत्रेगान हांव मागतां तें म्हज्या ओतम्या बरें जाल्यार जेजू कडचे मोरये मारिपात म्हाका जोड दी नमान मुरये कृपेन बरोले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ जे कुशीचे जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक पाप सभेच्या त्या समा खातीर आमी मागया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं नमान मुरये कृपेन बरोतले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ जे कुशीचे जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवंक तयार जावया सांत अंतोनिया पासत विनाती कर प्रार्थुया सर पदवेदारांनी सदां जिवोवच्या देवा भाग्यवंत अंतोनीक तुवें तुज्या परजेक एक वर्तो प्रसंगदार आनी तिच्या गरजांनी बळवंत आदार जावं दिलोय क्रिस्तांव जिणेची वाट आमी समकताना ताच्या आदारान सोर आनवारांतलें सुटाशें आनी सोर आमच्या परकवण्यांनी तुजी सासाय आमी भोगिशें आमकां फावो कर क्रिस्तांच्या सोम्या मारिफात
देवा आमच्या आत्म्यांतले बापाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. समेस्तांक देव बरें करूं. कोणाक